भाऊ भयणीनो, पयल्यान पयलें रेतिरेक आयल्या तुमकां सोमेस्तांक देव बरी सकाळ हांव मागतां. पयस पयसतान तुमी आयल्यात तुमच्या काळजाचे अत्रेक घेवन, तुमचे मागणी घेवन, तुमचे विनवणी घेवन व्हडा बावडतान हांगासर तुमी आयल्यात. हांगासर तुमी मागिल्लें मेळटलें. जेजूच्या हाजीरपणाचो अनुभव तुमकां जातलो म्हणल्यार बावडतान हांगासर तुमी आयल्यात. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, बावडतान आयिल्ल्यांक जेजून केदळाय खाली हातांनी पाटी धाडूंक ना. तुज्या बावडतान तुका बरें केलें म्हूण ताणें मागिल्लें सकट दिलें. त्याच बावडतान तुमी आयल्यात आसता तुमच्या काळजाच्या अत्रेकाचेर, तुमच्या मागण्याचेर, तुमच्या विनवण्याचेर जेजू आपले आशिर्वाद घालतलो. ह्या पूर्ण शेतान ताणें मागिल्लें, तुमी मागिल्लें तुमकां मेळटलें. संतोशान तुमी पाटी वतल्यात. आमची माय तशेंत मोगाच्यानो, आमी मागता तुज्या आश्रयाक दावुलो, तुजी ससाय मागुलो, कोणूच निराशी जावन पाटी वचोंक ना. आमची माय आमकां निराशी करना, खाली हातांनी पाटी धाडिना. ती तुमचेर आपले आशिर्वाद घालतली. रेतिरेक आयल्या तुमकां सोमेस्तांक हांव स्वागत म्हणटा. हांगासर आयची रेतीर चलोन व्हरूंक आमच्या मदें आसात मानदीक बापू सुनील वेगास, रेक्टर केरेकाट्टे पूर्ण शेताचे व्हडा मोगान हांगासर ते आयल्यात. ही रेतीर चलोन व्हरूंक पयसतावन आयल्यात. तांकांय तुमच्या सोमेस्तांच्या नांवी हांव स्वागत म्हणटा. तशेंच आमचे भाव हांगासर आसात, जॉन डिसोजा फेरार्तावन येतात, तांकांय स्वागत म्हणटा. हे डिवायन वर्ल्डाचे हांगासर आसात, ही रेतीर टॅलिकास्ट करतात, तांकां स्वागत म्हणटा. मोगाच्यान तुमकां बरें मागता. देव बरें करूं. Praise the Lord. Praise the Lord. अर्घां तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, जय जय तुका सोम्या जेजू, जय जय तुका सोम्या वंदितां जेजू, तुका सोम्या जेजू, वंदितां तुका सोम्या महिमा जेजू, तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू. मगळ बाबांनो आनी भयणींनो, कोरिंत घरांक बरयल्लें पयलें पत्र आमी काडलें जाल्यार तातूंत 12वो अवस्वर 9वी ओळ अशें म्हणटा. ह्या सगळ्या अवस्वरांत सांब पावलो पवित्र आत्म्यांतावन आमकां मेळच्या विविध देण्यां विशांत उलयता. विविध देण्यां विशांत आनी पवित्र आत्म्यांतावन मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमकां देणी वाळून येतात, जायत्या रितीची देणी. आनी तातूंत एक भोव महत्वाचें देणें जें तुका आनी म्हाका फावो जालां. आमी भागी ह्या पवित्र आत्म्याचें देणें तें आमकां मेळ्ळां. आनी तें देणें जावन आसा भावार्थाचें देणें. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. मोगाळ भावान आनी भयणीनो, जर हें देणें आमच्या लागीं ना तेन्ना आमच्या लागीं कांयच आसना. कित्याक जेन्ना भावार्थ आमच्या लागीं ना तेन्ना आमकां देवातावन कांय आपणावंक जायना. तुमकां कळीत आसा, कितेंय आमी देवातावन आपणायचें जाल्यार पयलें कितें आमकां गरज आसा? कितें गरज आसा? भावार्थ. आनी त्या देखून आमी पळयता जेजू जायत्या फावटी गूण करता आसतना अखेरीक कितें म्हणटा तो, तुज्या भावार्था वरवीं तूं बरी जाली, या तुज्या भावार्था वरवीं तूं बरो जालोय. तिचो भावार्थ पळोवन जेजू भोव संतोसलो, आजाप पावलो. आनी प्रमुख जावन मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमी पळयता जे कोण जुदेव न्हय आसले, जावं पुरो जंतील, जावं पुरो हेर जातीचे, तांचे थंय आसलो भावार्थ पळोवन जेजू जायते फावटी आजाप पावलो, आजाप पावलो. आनी ताणें सांगलें सयत आसा, असलो भावार्थ इस्रायेलांत सयत हांवें पळयल्लो ना म्हणून. आनी त्या देखून म्हाका भावान आनी भयणीनो आमी जाणां भावार्थ जावन आसा आमकां मेळयेत जाल्लें वर्तें देणें, मेळयेत जाल्लें वर्तें देणें.
पूण थोड्या फावटी हो भावार्थ आमी होगडायता. थोड्या फावटी हो भावार्थ आमी होगडायता. आमकां जायत्या जाणांची वळख आसा जावं पुरो आमच्या कुटुंबांतच मनशां आसा जावं पुरो आमच्या घरांतच मनशां आसा जावं पुरो जाणी भावार्थ होगडायला. जेन्ना म्हाका भावान बीन उडास दवरा मतींत व्हरा. जेन्ना भावार्थ आमी होगडायता देवातावन मेळचें सगळें आमी होगडायता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. त्या देखून म्हाका भावान आनी भयणीनो आमी हांगासर आयिल्लो उद्देश एकच. तें कितें म्हळ्यार जो कितें भावार्थ आमकां मेळिल्लो आसा तो आमी सांबाळून दवरूंक, त्या भावार्थाचो पोस करूंक आनी त्या भावार्थांत आमी सदांच वाडलेलीं जावन उरोंक. न्ही गे, भावार्थाचें पोशण आमकां आयच्या दिसा मेळटा. भावार्थ घट जाता. भावार्था विशयांतल्यो जायत्यो घुसपड्यो पयस वेतात. भावार्था विशयांत कितेंय दुबाव आसा जाल्यार देवाच्या उतरांत तावन तो दुबाव पयस वेता. आनी त्या देखून आमी हांगासर आसा हो भावार्थ आमचो घट करूंक. आनी मोगाळ भावान आनी भयणीनो हो भावार्थ आमचो वाडोवंक, आमचो तीर करूंक, हो भावार्थ सांबाळून दवरूंक आमकां कुमो करता कोण गे म्हळ्यार जें कोणें हें देणें आमकां दिलां तोच. आनी हांगासर त्या देखून सांत पावल कोरिंथकारांक बरयल्या त्या पयल्या पत्रांत 12व्या अवस्वरांत 9वे वळींत स्पश्ट जावन कितें म्हणटा गे म्हळ्यार पवित्र आत्म्यान थंय मेळचीं विविध देणी त्याच आत्म्यान थंय भावार्थाचें देणें मेळटा. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. वय मोगाळ भावान आनी भयणीनो त्या पवित्र आत्म्यांत आमकां भावार्थाचें देणें लाभलां. वय त्या पवित्र आत्म्यान तें देणें आमकां सांबाळूंक आधार दिवंक आसा. आनी आयच्या दिसा आमी मागया ज्या कोणें ह्या भावार्थाचें देणें होगडायलां आमच्या मागण्याचो फळ जावन त्या पवित्र आत्म्यान तांकां परत तें देणें दिवच्या खातीर. आनी जीं कोण ह्या भावार्था विशयांत आजून नेणारी जायतीं आसात आमकां सगळ्यांक एक मिसांव दिलां. वसा शुभवार्ता प्रगट करा, वसा शिकया. पूण आमी जाणा जायत्या कारणांक लागून हें आमचें मिसांव कश्टांचें जाता. 55 आसांत चॅलेंजस आसात, आमी कश्टाचे पडटा. आनी असल्या संदर्भार म्हाका भावान आनी भयणीनो ह्या कश्टां मदें, घुसपड्यां मदें आनी विविध बंदपासां मदें, विविध अडचणी मदें ह्यो सगळ्यो अडचण्यो फुड करणं फुटोवन म्हळ्यार बरी हें काम करूंक शकचो आसा तो एकलो म्हळ्यार तो पवित्र आत्मो. तो पवित्र आत्मो मोगाळ भावान आनी भयणीनो हो पवित्र आत्मो तसल्यांक ज्या कोणाक थंय भावार्थ दवरना, ज्या कोणाक थंय भावार्थाचें देणें ना, ज्या कोणाक भावार्थाची आनीक वळख मेळोना तांकांय हें भावार्थाचें देणें दिवन दी. आनी अशें ह्या पवित्र आत्म्या मुखांत्र हो भावार्थ सगळ्यांक थंय वाडलोलो सडलोलो आसूं दी. आनी ह्या भावार्था मुखांत्र जें कितें देव आमकां दिवंक आशेता, सोदता, अत्रेकता तें सगळें ह्या भावार्था मुखांत्र आमकां मेळोवन दी. त्या देखून मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमी समेस्तां उबी रावया, आमचे दोळे आमी धांपया, भावार्थाचें देणें आमकां दिवच्या ह्या पवित्र आत्म्यांक आमकां दी देवा म्हणून आमी मागया. ज्या पवित्र आत्म्यांक त्या जेजून बसयलें आनी त्या बसवण्या प्रकार ताणें पवित्र आत्मो दिलो त्या जेजू लागीं, आनी ज्या बापातावन तो पवित्र आत्मो उपजाता त्या जेजूतावन तो उपजाता त्या दोगांय लागीं, बापा लागीं आनी पुता लागीं ह्या पवित्र आत्म्यांत आमकां बर, ह्या पवित्र आत्म्या मुखांतरें देणें आमकां लाभ, ह्या देण्यांत आमकां वाडय म्हणून आमी मागया. जुद आपल्या पयल्या अवस्वरांत 20व्या वळेंत म्हणटात, पूण तुमी मोगाच्या न्हू तुमच्या भोव पवित्र भावार्थाचेर तुमचें जिवीत बांदून हाडा
आणि पवित्र आत्म्याच्या बळान प्रार्थना करा. पवित्र आत्म्याच्या सांगतपणान ताणें दिवच्या बळान प्रार्थना करा आनी तवळ हें देणें तुमचें जातलें, तुमकां मेळटलें. ह्या देवाच्या उतरांचेर विश्वास आनी बावर्त दवरून आमी ह्या पवित्र आत्म्याक दी देवा म्हणून आमी मागून हें गीत आमी गावया. तुमच्या समयाची स्तुती करूया बुकांत 536 दी पेज नंबर 136. की पवित्रत्म्या रस्तारा हाने कुर्पेची मांडारा और ही काळजा तुझी सृष्टा एक रामता तुझी तेंपला तू कदर मोंटा पराकली तू देने देवाची ओची तू कैन बोगाची सचिवी उस अत्यांते गंगमे तू ते बसावणे बापाचे पोटाच्या उच्च्या हाताचे देव साहेबा तुझी साथेनी दीतर आमकांची संसणी कसय मोग आमच्या काळजांनी पेटय भुस्वास विश्वानी पयस कोडीची अस्कत काय अत्म्याक आमच्या थी बळखट काय दावडाय सर आमच्या दुस्माना दिसो कसाय आमच्या दिसा सरच्या कामी वायटाक गंपा तो मुखार वरवस आमची वाट तुवें सायबा आमकां दिवची ओळख बापाची पुताची आनी तुजी पवित्र आत्म्याची ओळख सांसिद्रेंदा दिची आन सरगार देवा बापा आना जीवन सल्या पुता आन तुका पवित्रत्म्या सदा काल सस्तांच्या सस्ता. आमेन. हालेलुया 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 हालेलुया. हे पवित्र आत्म्या हालेलुया तुवें आमकां रचल्याय, आमकां त्या बापान ताच्या मोगान ताचो मोग आमकां दिवच्या खातीर रचता आसतना तूं त्या बापा सोबे आसलोय आनी ताच्या रचण्याच्या कामाक तुवें सांगात दिलोय. हे पवित्र आत्म्या देखून तूं आमचो रचणार. हे पवित्र आत्म्या आमकां रचलेल्या तुवें आमचें जिवीत तुवें मुखारसून व्हरूंक जाय. ह्या आमच्या जिवितांत गज नसतात आसतना आमच्या जिवितांत अडखळ्यो अडचण्यो येता आसतना जायत्या रितीक जायत्या कारणांक आमच्या भावार्थांत आमी अस्कत जाता आसतना हे पवित्र आत्म्या तूं जावन आसाय सकत जो आमचो भावार्थ तेर सांबाळन वरची तूं जावन आसाय सकत ह्या भावार्थांत आमकां वागोवंक कुमोवंक करची तर हांगासर आमी रावल्या तुका आशेतांव तुका अद्रेकतांव
तुका लालयता आणि आमचे मध्ये ये आमचे ते निवास कर आमचे ते असलेलो उन्या बाबताचो खाडो पैस कर आणि आमकां पवित्र कर आमकां सांभाळ कर आमचे जीवित बाबतांत घट दवर म्हणून हे पवित्र आत्म्या तुझ्या लागी मी मागता हालेलुया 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 वय मघाळ भावांनो आनी भयणींनो ह्या पवित्र आत्म्या खातीर देवाक आमी वंदिया देवाक आमी अर्घां दिवया देवाक आमी हकळाप दिवया आमी पातयेवया जें कितें आमी मागलां तें आमकां मेळ्ळांच म्हणून पातयेवंक आमकां जेजून आपयलेलें आसा जेन्ना जें कितें आमी मागता तें आमकां मेळ्ळें म्हणून आमी पातयेता तें आमचें जाता आमकां मेळ्ळां गे मेळोना गे म्हूण दुबावता हो दुबावच मगाळ भावान आनी भयणीनो जें कितें आमकां मेळाचें जाल्लें तें आमकां मेळनातलें बरें करता त्या देखून एक घडीभर आमी ज्या पवित्र आत्म्याक मागलां तो आमचें तें आयला ज्या पवित्र आत्म्याक बापा हे जेजू आमकां दी म्हणून आमी परतलां त्या बापान आनी त्या जेजून आमचें सगळ्यांचें मागणें आमी सांगाता मेळोन एका काळजान आनी एका मनान त्या पवित्र आत्म्याच्या स्पिरितान बरच्या अत्रेगान केल्लें मागणें देवान तें आयकून घेतलां म्हणून आमी वळखून घेवया आनी ह्या पवित्र आत्म्या खातीर आमचे ते निवास करच्या पवित्र आत्म्या खातीर आयच्या सगळ्या दिसा हें देवाचें उतर आमी नियाळता आसतना आयकत आसतना आयच्या दिसा मिसांत आमी भाग घेता आसतना नोवेनांत आमी भाग घेता आसतना आमच्या सांगाता रावन आमच्या मागण्यांक आदार दिवच्या आमच्या सगळ्या हस्कार सुस्कारांनी त्या देवाक आमच्या पासून विनंती करच्या आनी आमकां आमी आशोवचें त्या बाबार्थाचें देणें प्रमुख जावन आनी त्या देण्या समेत हेर सगळीं देणी आमकां दिवंक आदार दिवच्या आमकां सांगात दिवन आसच्या ह्या पवित्र आत्म्या खातीर त्या देवाक त्या बापाक आमी अर्घां दिवया अर्घां तुका सुम्या जेजू अर्घां तुका होगळाप तुका सुम्या जेजू होगळाप तुका स्तुती तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका जय तुका सुम्या जेजू जय तुका सुम्या जेजू आराधन तुका सुम्या आराधन तुका सुम्या जेजू मगाळ भावान आनी भयणीनो तेसलोनिकेकारांक बरयल्ल्या त्या दुसऱ्या पत्रांत दुसऱ्या वस्वरांत आनी 13व्या वळींत सांपाल परत म्हणटा भाव भयणींनो सोम्यांक मोगाचीं तुमी सोम्यांक मोगाचीं तुमी ही लव्स यू दॅट इज द ग्रेटेस्ट न्यूज ही लव्स अस ही लव्स ईच वन ऑफ अस त्या देखून मगाळ भावान आनी भयणीनो पयलेंच वाक्य तो कितें म्हणटा म्हळ्यार सोम्यांक तुमी सगळ्या मोगाची सगळ्या मोगाची हांगासर असलो एकलो सोम्यांक मोग आसो वय मगाळ भावान आनी भयणीनो हें जावन आसा सत आनी उपरांत तो म्हणटा तुमचे पासून आमी सदांच देवाचे उपकार स्तुती करूंक फावो देवान आमचो मोग केला हर एकल्यांचो मोग केला हर एकल्यांचो मोग करता देवाक आमी सदांच मोगाची आमी हर एक पावटी ताची भुरगीं तशें तो लेखता आनी त्या देखून आमचो मोग करचे त्या देवाक कितें फावो उपकार स्तुती फावो म्हणून तो म्हणटा ताचे उपरांत तो म्हणटा कित्याक पवित्रपण दिता त्या पवित्र आत्म्या उद्देशी आनी स्वताच्या भावार्था वरवीं तुमी सोडवून जोडचे खातीर देवान तुमकां प्रथम फळां जावंक विंचून काडलीं कितलीं आपुरबायेचीं उतरां पळय मगाळ भावान आनी भयणीनो त्या पवित्र आत्म्या मुखांत्र जो आमकां भावार्थ दिता आनी त्या भावार्था मुखांत्र आमकां सोडवण मेळटा आनी त्या खातीर देवान कितें केलां आमकां पयलेंच विंचून काडल्यां आमी देवान विंचून काडलेलीं पळया केदें वर्तें भाग आमचे मगाळ भावानो आनी भयणीनो त्या देखून आमी जावन आसा ताचें प्रथम फळां ह्या प्रथम फळां म्हळ्यार शब्दाक कितलो अर्थ आसा गे म्हळ्यार प्रथम फळां कोणाचें मगाळ भावान आनी भयणीनो कोणाचें प्रथम फळां पवित्र पुस्तकाच्या चिंतपा प्रकार प्रथम फळां कोणाचीं देवाची प्रथम फळां देवाक समर्पिल्लीं पळया त्या देखून कोण पयलें भुमीक पडटा मनीस ताका सर्वेस्पराक समर्पूंक जाय म्हणल्यार तर नियम आसलें न्ही गे आनी त्या देखून पळया जेजूक तेंपलांत भेटोवंक व्हरतात जुजे आनी मोरी
त्या देखून सांपावलो आमकां म्हणटा आमकां सगळ्यांक ती प्रथम फळां केल्यान आमी देवाची म्हळ्यार दाखोवन दिवंक देवाच्या मोगाची म्हळ्यार दाखोवन दिवंक आमकां सोडवणे खातीर रचलां आमकां सोडवणे खातीर रचलां ही सोडवण सोडून आमी हर एकल्यानी त्या देवाच्या घरा आसा जे म्हणून ताच्या मोगांत आमी सदांच दादोसकायेन ससनाक जियेचे म्हळ्या खातीर ताणें आमकां विंचून काडलां पळय मगळ भावनान बिनून देवान पयल्यान तुका आनी आमकां रचलां कित्याक की म्हळ्यार ताका गरज नासली देवाक गरज आसली की आमकां रचचे सांगा देवाक आमकां रचची गरज आसली गे ना तो सेल्फ सफिशियंट देव सेल्फ सफिशियंट पूण ताणें आमकां कित्याक रचलां मगळ भावनान बिनून ताच्या उदारपणान आमकां रचलां ताचो मोग आमकां दिवच्या खातीर रचलां आमकां ताचे खातीर रचोवंक ना बदला ताच्या मोगान आमकां रचलां ताच्या मोगान ताच्या जिवितांत आमकां वांटो दिवंक आनी मगळ भावनांनी बिनिनो पाताक आदारन ही सोडवण आमचे तावन आमी पयस गेली तेन्ना परत देवान ताच्या एकल्याच पुताक धाडलो सोडवणदाराक धाडलो कित्याक की म्हळ्यार आमी सोडयलेलीं जायचे आमकां सोडवण मेळाचे अखेरीक आमी थंयसर वचून ताच्या मोगांत आसाचे हो जावन आसा मगळ भावना बिनिनो देवाचो मोग हो जावन आसा देवाचो मोग आमी देवाक मोगाची त्या देखून केदळा आमी सर्गाक वचून पावता तोवळ देव सोंतच पावता अळे हांवें रचलेलो म्हजो मोग वांटून दिवंक हांवें रचलेलो मनीस व्यक्ती आतां म्हजे सवें आसा म्हणून देव उरला आसता देव संतोसता आमी कोणांत वेचे म्हणटा आसतना देव दूख पावता त्या देखून आमकां देवान ताच्या खातीर रचलां हें म्हजें काळी सोम्या तुवें तुज्या खातीर रचलां सा अगोस्तीन म्हणटा ना विशेव ताका तुजे बगार तो विशेव ताचें तें मेळटा म्हणून देव जाणा आनी त्या देखून त्या विशेवा खातीर आमकां रचलां हो जावन आसा तुजें थंय म्हजें थंय हर एकल्यान तें देवाचो मोग एक घडीभर मगळ भावन भयणीनो देवाचें उतर आयकूनच्या पयलें आमी बसून देवाची स्तुती करून एक गीत गावया देवाक अर्घां दिवन देवाक होगलाप दिवन ताच्या मोगा खातीर ताच्या देण्यां खातीर पान संकोट 25 Moce Peter Asadev, moço ser vedar. Moce Peter Asadev, moço ser devo. Moce Peter Asadev, moço ser vedar. Moce Peter Asadev, moço ser devo. Mocha काळ सांतो वस्ती करता. मोच्या चिन्येंत आपलें काम तो करता. मोच्या काळजांत तो वस्ती करता. मोच्या चिन्येंत आपलें काम तो करता. तोच जेसू मोचो जेसू. तोच जेसू मोचो जेसू. तोच जेसू मोचो जेसू. तोच जेसू मोचो जेसू. तुझे भीतर असा देव तुझं सर्व वेदान. तुझे भीतर असा देव तुझं सर्व सत्तेव. तुझे भीतर असा देव तुझं सर्व वेदान. तुझे भीतर असा देव तुझं सर्व सत्तेव. तुझ्या काळजांत तो वस्ती करता. तुझ्या चिन्येंत आपलें काम तो करता. तुझ्या काळजांत तो वस्ती करता. तुझे चिन्येंत आपलें काम तो करता. तोच जेसू मोचो जेसू. तोच जेसू तुझो जेसू. तोच जेसू तुझो जेसू. तोच जेसू तुझो जेसू.
आमच्या भितर आसा देव आमचो सर्वोत्वेता आमच्या भितर आसा देव आमचो सर्वसत्यवन आमच्या भितर आसा देव आमचो सर्वोत्वेता आमच्या भितर आसा देव आमचो सर्वोत्वेता आमच्या काळजांत तो वस्ती करता आपल्या चिन्येंत आपलें काम तो करता आमच्या काळजांत तो वस्ती करता आमच्या चिन्येंत आपलें काम तो करता तोच जेसू आमचो जेसू तोच जेसू आमचो जेसू तोच जेसू आमचो जेसू तोच जेसू आमचो जेसू तोच जेसू म्हजो जेसू तोच जेसू म्हजो जेसू Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Amen. Somestą biravia magal bavanan beninon देवाचे उतर आमी आयकुया. सर्वेस्पर तुमचे सगळ्यांचो तुमच्या सव्यासो लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. तो येरिकोंत भितर सरन शहरांतल्यान सोलून वेतालो. थंय झक्केव नांवाचो एकलो सुंकाकारांचो मुखेली आनी दुडवादीक मनीस आसलो. जेजू कोण म्हूण पळोवंक तो बारीस आशेतालो. पूण तो मटवो जाल्ल्यान लोकांचे केटींत ताचे वरवीं तें जालें ना. देखून ताका पळोवचे खातीर तो जोम्या मुखार धांवून वचून एक रुमडीच्या रुखार सोडलो. कित्याक जेजू तेणेच्यान वेसो आसलो. त्या जाग्यार येवन पावतच जेजून आपली दिश्ट वयर लायली आनी ताका पळोवन म्हणलें, झक्केवा बेगीन सकला देव, आज म्हाका तुमगेर येवन रावा जाय. झक्केव सरारान देंवन आयलो आनी वरसून तो ताणें जेजूक स्वागत दिलो. हें पळोवन तो पातकी मनशांचो सोयरो जावन गेला म्हणून लोक गुणगुणूंक लागलो. पूण झक्केव सत्ता हुजेर उबो रावन म्हणालो, पळय सोम्या, म्हजे आस्तींतलो अर्दो वांटो हांव दुर्बळ्यांक वांटतां आनी कोणाक कांय हांवें लुकसाण केलां जाल्यार 4 वांट्यांनी ताका हांव पाटीन दितां. जेजून ताका म्हणलें, आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयल्या, कित्याक होय अब्राहमाचो पूत जाकी मनशा पूत सांडून गेल्लें सोदूंक आनी बाचाव करूंक म्हूण आयला. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 हालेलुया. मगाळ भवनाने बेनिनो सप्टेंबर सांत मग सप्टेंबर सांत. प्रेज द लॉर्ड. आज तुम्ही हांगासर आयल्यात एकल्याक भेटूंक. कोणाक? जेजू. जर मगाळ भवनाने बेनिनो खऱ्या आशेन जेजूक मेळा जायस, जेजूक पळय जायस, जेजूक अनुभव करी जायस म्हणल्यार अत्रेगान तुमी आयल्यात जाल्यार तुमचो अत्रेग वो जेजू खंडी जावन बगयता. प्रेज द लॉर्ड. घराक हें काम ना, पळय वचून येवया. तसलो मनोभाव घेवन जर आमी आयल्या तवळ कांयच जायना, कांयच जायना. जेजूची मिलाकात जायना. त्या देखून म्हाका भवनाने बेनिनो ह्या काळजांत अशी आशा पळया, ह्या काळजांत असो अत्रेग
तो भोव गरजेचो, भोव गरजेचो. आमी देव आपोवण्या वेळार देव आपोवणे ह्या विशयांत उलयता आसतना जेजू कित्याक म्हाका निजायकी आपयता, देव म्हाका कित्याक निजायकी आपयता म्हणलें सोदून काडच्या एका संगतीक आमी डिजर्नमेंट म्हणून म्हणटा इंग्लिशान. कितें? डिजर्नमेंट. डिजर्नमेंट म्हळ्यार निजायकी देव म्हजे तावन कितें आशेता, कित्याक म्हाका तो आपयता तें सोदून काडचें. हर एक बेस विंसतना हें सोदून काडी जेत. केवल याजक या धार्मीक जातेल्यांनी मात्र सोदून काडचें ना, इवन काजाऱ्यांनी सयत म्हाका निजायकी देव ह्या काजारी जिणयेक आपयता गे म्हणून हांवें सोदून काडीचें, विचारीचें. म्हाका धार्मीक जावंक आपयता गे, काजारी जावंक आपयता गे. त्या देखून खंयचेंय आपोवणें मोगाळ भावान बेनिनो तें स्विकार करच्या पयलें आमी तें सोदून काडूंक आसा म्हणटात. ताका म्हणटात कितें इंग्लिशांत शब्द डिजर्नमेंट. सांगा पळय आवडल्यान डिजर्नमेंट. ताच्याकी चड म्हत्वाचें कितें गे म्हळ्यार मोगाळ भावान बेनिनो एक पावटी डिजर्नमेंट केल्या उपरांत आनी एक कितें गरजेचें गे म्हळ्यार आमी आशेवचें. ताका डिजायर म्हणटात. डिजायर हो शब्द तुमी आयकला जावं पुरो. डिजायर. डिजायर म्हळ्यार आशेवचें, अत्रेकचें. आनी हो अत्रेक गरजेचो. हो अत्रेक नातल्यार कितें जाता गे म्हळ्यार हो अत्रेक नातल्यार जें कितें आमी आशेता पळया तें आपणावंक जायना. तें आपणावंक जायना. अत्रेगत ना जाल्यार, इंट्रस्ट ना जाल्यार, आशात ना जाल्यार न्ही गे. थोडे फावटी आमी म्हणटा आमच्या भुरग्यां विशयांत आमी म्हणटा जावं बरो का जालें फादर ह्या एका भुरग्याक एक आपणान एक व्हड जायचे, आपणान एक हंताक पावचे, आपणाचो फुडार एक बरो जायचे म्हणले एक आशा सयत ताका ना म्हणटात न्ही गे. आशा नातल्यार कांय हें मेळना. त्या देखून मोगाळ भावान बेनिनो ही आशा गरजेची. आनी केदाळा मोगाळ भावान बेनिनो उडास दवरा. तुमी बोऱ्यांतलें बोरें तुमी आशेतात, अत्रेकतात आनी देवा लागीं येवन ही म्हजी आशा थांबय भागय म्हणून तुमी मागतात. दुबाव नासतना हांव तुमकां सांगता, दुबाव नासतना देव तुमची आशा थांबयता ह्या बागयता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आनी हाका स्पश्ट निदर्शन आसा मोगाळ भावना बेनिनो जाकेवाचें, जाकेवाचें. आमी पळयता जाकेवो खंयच्या गांवचो, खंयच्या गांवचो सांगा पळया. आयच्या सुवार्थेंत सांगलेलें आसा स्पश्ट कर. येरिको. येरिको. जर तुमी जिओग्राफी पळयतात जाल्यार जिओग्राफी येरिको खंयसर आसा गे म्हळ्यार तें जुदेयाचें गडेर आसचें शहर. समजलें गे. बॉर्डरार आसचें शहर. आनी थंयसर कितें जातालें गे म्हळ्यार दुसऱ्या गांवांत तावन ह्या जुदेयाक कोण जण येता पळया तांचे तावन सुंक वसूल करचें एक तें केंद्र आसलें, केंद्र जावन आसलें. तितलें मात्र न्हय, दुसऱ्या गांवांत तावन हाडच्यो वस्तू इशीन हाडटा आसतना वस्तू वयर सुंक घालतात न्ही गे. तुमकां कळीत आसा. अरे एकाक आमी टॅक्स बांदूंक आसा आतां जाल्यार एक्सपोर्ट इम्पोर्ट टॅक्स तें सगळें आसता. तशेंच तें जावन आसलें शहर त्या काळार तसलें एक सेंटर, तसलें एक केंद्र टॅक्स वसूल करचें. आनी हें वसूल करचो एकलो व्यक्ती कोण गे म्हळ्यार तो जाकेव. जाकेव एक ऑर्डिनरी टॅक्स कलेक्टर न्हय मोगाळ भावान बेनिनो. आमकां पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा तो एक ऑर्डिनरी एक सामान्य टॅक्स कलेक्टर गे तो
हां कालें नांव घालां तें ताका कालें म्हणून सांगलां तें तो मुखेल आयकलो की शब्द तुमी पळया तुमच्या लागीं पवित्र पुस्तक आसा जाल्यार या तुमी आज हाडूं ना जाल्यार घरा वचून परतन पळया थंयसर कितें सांगलां की म्हळ्यार तो जावन आसा मुखेल मुखेल म्हळ्यार कालें ताजें स्थान खंय आसा वयर आसा आतांच्या कालें म्हणटात उतरांनी आमी सांगचें जाल्यार तो एका रितीन हाय ऑफिशियल सामान्य मनीस न्ही हाय ऑफिशियल GM जावं पुरो जनरल मॅनेजर जावं पुरो या मॅनेजर आसलो जावं पुरो सगळें हँडल करचो तितलें मात्र न्ही हांगासर आनी एक गजाल आसा ती कितें गे म्हळ्यार तो मुखेल टॅक्स कलेक्टर या संक वसूल करचो व्यक्ती मात न्ही ताच्या सांगाता आनी एक आमकां पवित्र पुस्तक सांगता तो जावन आसा कालें हां कालें म्हण घालां तें दुडवादीक मनीस रिच मॅन पळय मगाळ भावानो आनी भयणीनो तो सुंक वसूल करता मात्र न्ही बदलाक एकलो ग्रेस्त मनीस आनी लुकाचे सुवार्तेंत आमी ग्रेस्त मनशां विशांत जायतें आयकता न्ही गे ग्रेस्त मनीस लुकाच्या सुवार्तेंत सडाव जावन कितें गे म्हळ्यार तितलें एक बरो एक मनोभाव नातले तसले सडाव जावन ग्रेस्कायेक लब्धल्ले तसले न्ही गे जावं पुरो आमी पळयता त्या ग्रेस्त पिशाची ओपार उडास आसा गे उडास येता गे ग्रेस्त पिशाची ओपार येता गे येता तो कितें म्हणटा ताच्या गाद्यांत शेतांत दराळ पीक ताका मेळटा तो म्हणटा जायतें म्हाका मेळ्ळलें आसा हांव कितें करता म्हजें पोरणे कोठारां परो मोडटा आनी नवी बांदता आनी दास्तान करता आनी म्हणटा भागे मनशा आतां गम्मत कर तुका जाय तितलें आसा पळया ताच्या ग्रेस्कायेक लब जाता तो आपणाक बागे म्हणटा आनी आपणान त्या ग्रेस्काये मुखांत्र एक जॉली लायफ देवाची भिरांत नातलेलें लायफ कोणाक आपणान केअर करीचे म्हणना कोणाक केअर करीचे म्हणना आय डोंट केअर एनी वन तळें एक केअर फ्री जिवीत आपणान जियेवेत म्हणटा पळया तो एकलो ग्रेस्त मनीस आनी एकलो ग्रेस्त मनीस आसा ग्रेस्त तरणाटो न्ही गे ग्रेस्त तरणाटो तो येता जेजू लागीं येता आनी विचारता सस्नेक जिवीत जोडीचें जाल्यार हांवें कितें करीत जाय सगळे उपादेश पाळ्ळा हांव त्या सगळ्या ल्हानतावनंत पाळोवन आयलां ओके आतां तुवें करचें एक मात उरलां तुजी आस्त सगळी वीक म्हजो पाटलाव कर खुशी जाली गे ग्रेस्त मनशाक खुशी जाली गे पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा ताचें तोंड सगळें बावल्लें पळया तोंड सगळें बावल्लें बावून गेलें पळया ग्रेस्त काय मोगाळ बाबान आनी बेनिनो कितें करता गे म्हळ्यार जायत्या पावटी जायत्या संदर्भांनी जर त्या ग्रेस्कायेचें मूळ तें खंय तावन आयिल्ल्या ती ग्रेस्काय म्हणलें सोदून काडूंक वळखूंक कलतेपणान वळखूंक आमी इन्कार करता तेन्ना ही ग्रेस्काय आमकां सडाव जावन आमकां पयस व्हरता देवातान पयस व्हरता मनशातान पयस व्हरता आमच्या नैतीक जिणेंतावन आमकां पयस व्हरता तशेंच त्या सकट ग्रेस्त मनशां तें जालें पूण ह्या ग्रेस्त मनशां तें जाक्केव म्हणल्या ग्रेस्त मनशां तें दुडवादेक मनशां तें तशें जालें गे तशें जावंक ना मोगाळ बाबान आनी बेनिनो कित्याक तो आशिल्लो जेजूक पळोवंक तो आशिल्लो जेजू विशांत आयकल्लें आमकां कळीत आसा आतां हांवें
जेजूचे आनी जाकेवाचें गणित वाचलेलें तें खंयच्या आवस्वरांत आसा 19 उडास्तवर 19 आवस्वरांत आसा येदोळस कितले आवस्वर जाल्यात 19 आवस्वर येदोळस जाल्यात न्ही गे तशें म्हणटा आसतना जेजू ऑलरेडी फेमस जेजू ऑलरेडी फेमस तो एक जेजू जावन आसा एक इम्पॉर्टंट फिगर ऑलरेडी लोक ताच्या विशयांत उलयता पळय तें आयकोनूच ह्या जेजूक आपणांनी पळयचे आपणांनी मेळाचे कितें ताचें तें आशा ती आशा ताचें तें येवन तो जेजूक मेळोवंक येता पूण एक प्रॉब्लेम कालें प्रॉब्लेम तो मोटवो म्हजे बरी मोटवो तो मोटवे आसलेल्यांक इल्लेशे समस्या येतात कितें म्हळ्यार तुमी पळयशात सगळो लोक एका जाग्यार जमा जाता आसतना कोण एकलो मोटवो फाटल्यान आसल्यार ताका तुमची मुखार आसलेल्यांची फाट मात्र दिसता सोडल्यार दुसरें कांय तरी दिसता गे सांगा दिसना न्ही गे दिसना त्या देखून हें ताचें प्रॉब्लेम पूण प्रॉब्लेम आसा म्हणून ओगो रावता गे तो ओगो रावता गे ना थंयसर सिकामोर ट्री ह्या कोंकणींत रुमडिसो रूख म्हूण सांगलेलें आसा ह्या इंग्लिशांत ब्लॅकबेरी रूख म्हणटात तसले एका रुखाक तो सडता मुखार बाबान आनी भयणीनो इल्लें चिंतून पळया इल्लेशें नियाळ करा येदेवड CEOच्या स्थानार आसलेल्या एका मनशान इतली ग्रेसकाय आसलेल्या एका मनशान ल्हान भुरग्या वरी रुखाक सोडून जेजूक पळोवचें तें मर्यादेचें गे तूं व्हडलो मनीस तुका लज दिसना गे वयर रुखाक सोडूंक भुरग्यांनी रुखाक सोडल्यार ओके कोणी कांय म्हणनात न्ही गे अळे तो भुरगो पळय वयर सोडला अळे वयर पळयता म्हणून या कोण सामान्य मनीस थोडे आसतात हाका आमी पळयता कोण एकलो मुख्यमंत्री पुरो आयिल्लो आसल्यार थोड्यांक पळोवची आशा आसल्यार ते पुरो कितें करता दोऱ्या वयर सोडतात आनी जाल्यार रुखा वयर पुरो सोडतात न्ही गे ते सामान ल्हान बिल्डिंगाच्या जावं दी आनी कोणाच्याय जावं दी कामार आसलेले वयर सोडतात पूण एका त्या काळार जाल्यार आतां ह्या काळार जाल्यार एका ग्रस्त मनशान नावार्थीक मनशान रुखाक सडचें म्हळ्यार तें लजेचें न्ही गे खंडीत जावन लजेचें तें तुमकां कितलें भोगता म्हणून कळना पूण त्या काळार आमी गेल्यार आनी त्या जाकेवाच्या जाग्यार आमी आमकांच घालें जाल्यार आमकां समजता कितलें लजेचें गे म्हणून पूण मगाळ बाबान आनी भयणीनो तो लज लेखी नासतना तो वयर सडता वयर सडता तसलें कलतेंपण तो दाखयता मात्र न्हय असलें कलतेंपण मगाळ बाबान आनी भयणी कित्याक म्हळ्यार ताची आशा तशी आसली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ताचो अत्रेग तसो आसलो केदाळा आमचो अत्रेग केदाळा आमची आशा करी गे तवळ ती आशा थांबोवच्या खातीर बागोवच्या खातीर आमी कितलीं कालतीं जाता जायजें कलतेंपण मनशां तें ना जाल्यार मगाळ बाबान आनी भयणीनो कलतेंपण आमचें तें ना जाल्यार आमच्यो आशा कितल्योय वर्त्यो जावं दी त्यो आशा देवाक बागोवंक जायनात त्या देखून जेजून कितले पटी सांगलेलें आसा कलतेपणा विशयांत उलो दिल्लो आसा जो कोण कालतो जाता तो वर्तो जाता पळय मगाळ बाबान आनी भयणी कलतेंपण थंयसर झाकेव दाखयता आनी आशा आनी
जी ताचे थंय आसलेली आशा कलतेपणान ताणें रुमडीच्या रुखाक सोडून दाखयली तेन्ना ताचें नांव ताचें गन ताका लज दिसता आनी कोणी ताका केंडीत या ताका पळोवन हांसात ताचें केळकुळां करीत हें सगळें मोतीक लेखाक धरिनासतना आमी थोड्या पटी हें पुरो लेखाक धरता न्ही गे धरता घेना धरता घेना हां हां मुखार येवन बसल्यार तो काल्या म्हणीत वो काल्या म्हणत हां म्हणटा गे चिंता गे थोड्या पटी हांव मुखार वचून बसल्यार हांव आतां सगळ्यांच्या मुखार हात वयर करून मागणें केल्यार आनीक लोक कितें म्हणत आनीक लोक कितें म्हणत हांव ताच्या बरें जियेना जाल्यार तो कितें म्हणत वो कितें म्हणत आमी हर एक पटी जायते फावटी मोगाळ भावना म्हणत तो कितें म्हणत वो कितें चिंतीत ह्याच शेगुणांनी ह्याच चिंतपान आमी बरोवन कितल्योश्यो बऱ्यो गजाली आमी करीत जे जाल्ल्यो आमी फाटीं घालूंक ना गे आमी आशिल्लें आमी अत्रेगलें तें आमी होगडावंक ना गे होगडायता मस्त पटे होगडायता मोगाळ भावना मेळून जें कितें बरें आसा उत्तम आसा तें जडची आशा आमच्या काळजांत आसता आसतना पळया हें खंयचेंय लेखाक दवरिनासलेल्या वेळार देव आमची आशा बगयता आनी हांगासर आमी पळयता झक्के वयर रुखाक चडटा आसतना वर्तें एक घडटा तें कितें गे म्हळ्यार जेजून आपली दिश्ट वयर लायिल्ली पळया झक्केवाक ताणें पळयल्लें तितलें मात्र न्हय पळया झक्केव केवळ जेजूक पळोवंक आशेतलो ताची आशा इतली आसली आनी ती आशा जेजून कशी पोंता पावयली गे म्हळ्यार जेजू ताच्या लागीं उलयलो एका येद्या व्हड महान मनशान उलोवचें म्हळ्यार तो आशिल्लो एक संगत ती आशा ताची जेजून आसा पळय ताणें चिंतलेल्या प्रास वर्त्या रितीन बागयली थांबयली ताच्या लागीं उलयलो तो म्हणा लागलो झक्के वा बेगीन सकला देव आज म्हाका तुमगेर येवन रावा जाय केवळ पळोवंक आशिल्ल्या झक्केवाक केदें व्हड भाग मेळ्ळें पळया आमी पळयता आदल्या फावटी आदल्या इलेक्शनाच्या वेळार राहुल गांधी पॉलिटिशियन आमी पळयता थोड्या सामान्य मनशांक तो मेळटालो न्ही गे सामान्य मनशांक एकल्याक एक पटी ताणें काडलें शूज शिंवचें मशीन गे या कितें गे ताणें मागीर दंड दिल्लें पळय तें कितलें वायरल जालें पळय ताजो कितलो संतोश ताका जालो एका व्हडल्या मनशान एका धाकट्या मनशा तें येवचें म्हणटा आसतना संतोश व्हरतो हो संतोष झाकेवाक जावंक एक कारण आसा झाकेव मोगाळ भावना बिनून ग्रेस्त जाल्लो जाल्यार व्हडलो दुडवादीक मनीस तो जावन आसलो सांगाता तातूंत CEO जाल्लो जाल्यार त्या मनशाक लोक कसो लेखतलो लोक कसो लेखतलो एक बरो मनीस म्हणून लेखतलो गे ना कित्याक तो सूंक वसूल करतलो आतां हें सूंक कोणा खातीर वसूल करचें आसलें ताणें राया खातीर रोमांगारां खातीर तें म्हणून आसता वरा रोमांगारां खातीर रोमांगार जुदेवांचे क्लोज फ्रेंड्स न्ही गे फ्रेंड्स गे न्ही रोमांगर दुस्मान कित्याक रोमांगरा मदें आनी जुदेवा मदें दुस्मान काय आसली कित्याक आसली कोणाक कळीत आसा इल्लीशी चरित्र आमी सोदली जाल्यार उस्तिली जाल्यार आमकां कळटा कित्याक म्हळ्यार मोगाळ भावना भयणीनो देवाचें उतर गुंडायेक आमकां व्हरता आनी
ह्या गुंडायक आमी देवाचे जाल्यार हें सगळें आमकां कळीत आसल्यार देवाचें उतर चड आनी चड आमकां समजता देवाच्या उतराच्या गुंडायक चड आनी चड आमकां वचोंक जाता न्ही जाल्यार जायना कित्या खातीर रोमांक घराक आनी जुदेवांक दुस्मान काय आसली वय रोमांगर रोमांगर आनी जुदेवांचो तो जागो ते जेरुजालेम शहर जेरुजालेम सगळें तांचें स्वाधीन केल्लें न्ही गे ते कोणाचें निजायके ते कोणाचें जुदेवांचें देवानच तांकां दिल्लें न्ही गे देवान कोणाक दिल्लें तें अब्राहमाक इजाकाक या जाकोबाक आनी इजाकाक तें दिल्लें देवाचें दायज तें देवान दिल्ली भुमी आतां कितें केल्या रोमागरांनी तांचे अधीन केल्या आनी तांचेर जुदेवांचेर राजवट ते चलयतात जुदेवांतावन ते सूंक विसारतात कोलो अन्याय पळया आनी असल्या अन्याय करच्या त्या मनशां खातीर वो जाकेव काम करता तुज्या दुस्माना खातीर एकलो काम करता जाल्यार त्या मनशाक तूं बरो म्हणटाय गे ना तुज्या दुस्माना खातीर तो काम करता म्हणटा तोय तुजो दुस्मान जाता जाकेवाची गत ही सांगता हें एक कारण सांगता आनी एक कारण आसा जाकेवाक ल्हान म्हणून लेखोंक समाज ताका दुसऱ्याच दिश्टीन पळयतली ती कित्याक गे म्हळ्यार पळया जाकेव सूंक वसूल करचो मनीस सूंक वसूल करता आसतना ते कितें करतले दे यूज टू एक्स्टॉर्ट मनी म्हळ्यार तांचे पयशे ते फारतेले सडीत वसूल करतले हें खंयच्या उपदेशाक विरोध वेता सांगा पळया देवाचे 10 उपदेश आसात आतां ह्या जाकेवान करचें काम देवाच्या उपदेशाच्या खंयच्याक विरोध वेता सोरी नाका न्ही सोरी नाका पळया जुदेवांच्या चिंतपा प्रकार या देवान सांगलेल्या प्रकार देवाच्या 10 उपदेशांक खंयचेय ते 10 उपदेश कोण विरोध येतात पळयात ते महापाताक आदारतात महापाताक आदारतात ती व्हडली चूक महापाताक मॉर्टल सिन तसल्यांक मॉर्नाची शिक्षा फावो कॅपिटल सिन या कॅपिटल पनिशमेंट त्या पथकाक फावो त्या देखून ओ जाकेव कितें गे म्हळ्यार हर एक दिसा तो सूंक वसूल करतलो की ना करतलो त्या देखून तो हर एक दिसा महापथकांत आसचे तसलो मनीस तो परपेच्युअल सीन म्हणटा निरंतरी पथकांत आसलेलो मनीस आनी असल्या निरंतर देवाच्या त्या सोरी नाका म्हणल्या उपादेशाक विरोध वेच्या मनशाक हेर कसलो मान दितीत न्ही गे मान आसलो गे ताका मान नातलो असलो हर एकल्यानी पयस करचो तसलो मनीस हर एकल्यानी पयस दवरलो तसलो मनीस हर एकल्यानी पातकी म्हणून केल्लो तसलो मनीस असलो मनीस जेन्ना मोगाळ बाबान आनी भयणींनो जेजूक पळोवंक आशा येता पळया जेजू ताची आशा कितल्या वर्त्या मापान बागयता पळया बागयता आज म्हाका तुमगेर येवन रावोंक जाय तुमगेर येवन रावोंक जाय हांगासर मोगाळ भावना बेन एक विशेष गजाल जाता केदळाय जेवणाक कोणें आपोवचें घरच्या धन्यान गे सैऱ्यान घरच्या धन्यान न्ही गे घरच्या धन्यान जेवणाक आपोवचें आतां हांवें सांगूंक जाता गे तुमचे लागे अळे आज म्हाका तुमगे जेवणाक घे म्हणून सांगूंक जाता गे तुमी फादर आज आमच्या घरा जेवणाक या म्हूण सांगल्यार तें विंगडत हांवें तर आज म्हाका तुमगेर येजे तुमच्या घरा येजे तुमगेर जेवणाक येजे म्हणल्यार
ती एक इल्लेशे अनयुजल नाही गे थोडी चिंतू काय का आल्या पदराप काय वो एक आं ताका कांय घरा कांय बटलर ना कोण ना म्हूण चिंतूकात आं बटलर कांय रजेर गेला म्हूण चिंतूकात नाही गे हांगासर पळय म्हाका भावन बेनिनो एक्चुअली जाकेवान जेजूक इनवायट करीत आसलें पूण हांगासर कितें जाता की म्हळ्यार जेजूस जाकेवाच्या घरा इनवायट करता ती एक दुसरीच गजाल पळया कितल्या मापान पळया त्या देखून हांवें म्हणलें ती आशा तो अत्रेक आमचो केदो व्हड गे म्हळ्यार केदो व्हड आसा जे की म्हळ्यार तो अत्रेक तेदो व्हड आसता आसतना म्हाका भावन भयणीनो जेजू दुबावन आसतना तो अत्रेक थांबयता पाथाक आमचें उणेंपण दुसऱ्यांचें केळकुळां दुसरे कितें चिंतात दुसरे कितें सांगतात तें पुरो लेखाक धरल्यार आमी हॉकडाऊनच्यान चड आमी वी डोंट गेन एनीथींग आनी ते खंयचेंय अडकळत नाही आमचे खंयचेंय पाताळ जावं ते जेजूक मेळोंक एक अडकळ नाही अडकळ जावंक नजो पळय म्हाका भावन भयणीनो हांगासर आनी एक गजाल तुमकां सांगूंक हांव आशा येता आतां जाकेवाच्या घरा जेजू जेवणाक गेलो न्ही गे आतां जेवण म्हणलो एक कॉन्सेप्ट आमी काडून घेवया जेवण म्हणलो एक कॉन्सेप्ट आतां तुमी सडावो जावन तुमी लेक गेला तुमी येदोळ वारेक कितलीं जेवणां तुमचीं जाल्यां आतां गुर्तू ना म्हाका लेक गेल्यार कितलीं जेवणां जातात आमची न्ही गे आमची प्राय आनी आमी पुरो लेखाक धरल्यार कितलींशीं जेवणां जाल्यां कोणा देवाक गत आं दिसाक मिनिमम 3 फावटी आमी कितें तरी खाता ओके मिनिमम आतां इतलीं जेवणां तुमी तातूंत हायेस्ट नंबर कोणा सांगाता जेवल्यात हां तुमच्या कुटुंबादारां सोबे न्ही गे पळय सडाव जावन आमच्या कुटुंबादारां सोबे आमी जेवलेलीं जेवणां हायेस्ट ताच्या उपरांत आमचे थंय कोण संबंदांत आसा इश्टागतेचो संबंद जावं पुरो सैऱ्या मदलो संबंद जावं पुरो म्हज्या बापूचो पूत म्हजें काजीन म्हज्या काजिनाचो घोव म्हजो माम म्हजो पुतण्यो म्हजो आनी कोण म्हणून थले एका संबंदांत आसलेल्या लागीं आमी जेवलीं जेवणां इल्लेशीं चड आसतात न्ही गे परक्या संगे जेवलेलीं जेवणां कांय थोडी इल्लीशीं आसतीत जावं पुरो थोड्या संदर्भांनी जावं पुरो काजाराक गेल्ल्या वेळार तूं एकलोच काजाराक गेलाय हांगा जेवलाय तें एकलो आसा तें एकलो ताची वळख ना तूं घालूंक येता काले प्लेटेक पळोवन इल्लें टक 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 करून जेवताय आनी पोट भरून येताय न्ही गे कांय तरी संबंद आसता गे थंयसर कोणी एकलो परके मनीस ताचे वट्टून जेवताय ताका पळोवंकय पळयना थोड्या फावटी ताच्या लागीं उलोवंकय अवकाश ना वेताय वय गे हां त्या देखून म्हाका भावान बेनिनो जेवण म्हळ्यार ताचो अर्थच कितें गे म्हळ्यार हांव कोणाक जेवणाक आपयता गे म्हळ्यार एकच म्हज्या संबंदांत आसलेल्या एका मनशाक ताच्या सांगाता हांव जेवंक आशेतां न्ही गे वय गे न्ही आतां थोड्या फावटी आमचे कोणी इश्ट येतात बैला गांवांत येतात ते आमकां जेवणाक आपयता आमी तांकां जेवणाक आपयता म्हळ्यार तो गांवांक आयला म्हजो माम म्हजो बसो तो कोणी जेवणाक आयला त्या देखून आमी जेवणाक आपयता या ती आमकां जेवणाक आपयतात आमी आशेता कोण आमच्या संबंदांत आसात तांच्या लागीं आमी जेवता ऑर कोणांतय आमकां संबंद दवरूंक जाय तांकां आमी जेवणाक आपयता वय गे न्ही आं एकल्या लागीं इश्टागत करूंक जाय कोण ना या एक सैरीक जाल्या पुताक सैरीक जाल्या आतां ते सैरीक गट करूंक तांकां काल्याक आपयतात आं जेवणाक आपयतात जेवण करून सैरीक गट जाले म्हणून अर्थ वय गे न्ही मस्त जायत्या घरांनी असल्यांची दाप आसा हे पळय जेवण करून गेल्या उपरांत सैरीक गट जाले म्हणून अर्थ न्ही गे सैरीक गट जायना जाल्यार इच्छा ना जाल्यार
आसक्त ना जाल्यार तांकां जेवणाक आपयता ते आपयना त्या देखून आनी एक कितें गे म्हळ्यार आमी कोणाक तें आमकां संबंद दवरूंक आशा आसा कोणाक तें आमकां संबंद दवरूंक मोन आसा तसल्यांक आमी जेवणाक आपयता हांगासर मगाळ भवनान बेनीन पळया जेजू जाकेवाक जेवणाक आपोवच्या मुखांतर कितें सांगता गे म्हळ्यार तूं कसोय आसो जाकेव तूं कसोय आसो तुजें तें पाताक आसा तुजें तें उणेपण आसा तुका लोक सगळो केणता तूं कसोय आसो म्हाका तुजे लागीं संबंद दवरूंक मोन आसा म्हाका तुजें थंय एक कोटोन रावंक मोन आसा आय वॉन्ट यू तुजो संबंद म्हाका जायचे तुजे इश्टागात म्हाका जायचे तुजो संबंद म्हाका गरज आसा हें तो सांगता म्हाका भावन भयणीनो तें बरोवंक ना पूण तो अर्थ आसा कित्याक म्हळ्यार जुदेवांच्या त्या समुदायांत जुदेवांच्या त्या तांच्या चिंतपांत सत्काराक तसलोच एक अर्थ आसा सत्कार हांगासर जेजूस जाकेवालाचो सत्कार विसारन तो कितें म्हणटा की म्हळ्यार म्हाका तुजें तें संबंद एक पवित्र संबंद पवित्र बांद दवरूंक म्हाका आशा आसा जाकेव केवल त्या जेजूक पळोवंक आशिल्लो खरी आशा ताची आशा रुमडीच्या रुखार सोडून ताणें व्यक्त केल्ली आतां जेजून खंयच्या मापान ती आशा बागयली पळया केवल ताका पळयलें मात्र न्हय ताच्या लागीं तो उलयलो मात्र न्हय आतां तोच जाकेवाच्या घरा ताकाच आपयता जाकेवाच्या घरा जेजू ताकाच आपयता आनी तुमगेर येजे म्हणून म्हणटा संबंद दवरूंक पळय येद्या व्हडा मनशान येद्या पातकी म्हणून लेखलेल्या एका मनशा ते संबंद दवरचो म्हळ्यार सुपर ही जावन आसा मगाळ भावन भयणीनो कोण खऱ्यान कोण आशेन जेजूच्या संबंधाक लागीं सरता पळया ह्या मुखांतर जेजू ताची आशा बागयता जेजू तें तो पावर आसा आनी हो पावर कितें करता गे म्हळ्यार जेजू कोण आशेता आनी कोण अत्रेकता ताका मात्र हो पावर अनुभव करूंक जाता ती सकत अनुभव करूंक जाता ती सकत कितें गे म्हणून आमकां हांगासर कळटा कितें गे म्हळ्यार मगळ भवन आनी बेनीनो जाकेव म्हणटा जाकेव कितें म्हणटा पळय सुम्या म्हज्या आस्तेंतलो अर्दो वांटो हांव दुर्बळ्यांक वांटतां आनी कोणाक कांय हांवें लुकसाण केल्या जाल्यार 4 वांट्यांनी ताका हांव पाटी दितां मगळ भावन बेन हांगासर आनी एक अपुरबायेची गजाल आसा ती गजाल कितें म्हळ्यार हांव मटव्यान सांगता आतां जाकेवाचें नांव जाकेव नांव झकोयस म्हणल्यार ग्रीक शब्दांत आयिल्लां कळ्ळें गे ताचे उपरांत ताचें त्या नांवाचो अर्थ कितें आसा गे म्हळ्यार इनोसंट मासूम म्हळ्यार कितें कोणान थंय कांय पाताक नातलेलो मनीस म्हणून अर्थ न्हय गे एक बरो मनीस म्हणून अर्थ मासूम मनीस आमी बाळशांक मासूम म्हणटा पूण निजाय की तो कांय कत नातलेलो मनीस गे न्हय ताच्या नांवां प्रकार तो ना ताचे उपरांत त्या नांवांचें हिब्रू रूप कितें गे म्हळ्यार जक्काय म्हणल्यार त्या हिब्रू नांवाचो अर्थ कितें गे म्हळ्यार नितीवंत प्रामाणीक सारकें आसा तें करचो मनीस तसलो मनीस पूण ताचें नांव कालें
ताच्या नांवांक तकी तो आसा गे सारकें करता गे तो हां निती प्रकार चलचो मनीस गे प्रामाणीक मनीस गे सारके वाटेन चलोन फुडें वचो मनीस गे नाही थोडे आमचे नांवां आसतात न्हय गे शांती म्हणून आसतात कोणी हांगा असल्यार तुमी न्हय ती जायते एक एग्जाम्पल मात्र उडासतावर शांती म्हणून आसतात केदाळा पळयल्यार ते शांतेन आसली पळोवंकूच दिसना उलयल्या कुठल्या रागान पेटतात नांव कालें शांती म्हणून हां थोड्यांचें नांव विशाल म्हणून आसता तांची मोत इतली ल्हान गे तांचे काळीज इतलें ल्हान गे खंयच्यान ते विशाल गे म्हणून हें कोटलें सवाल खंयच्यान ते विशाल गे म्हणून ते एक संप्रदाय नांवां दवरचो पयलें आसलो आतां पुरो कितें कितें नांवां दितात अर्दें बैलाचें अर्दें गोवाचें म्हणून अर्थनांतलीं नांवां दितात पूण आतां एक ट्रेंड तें आयलां परत्यान संतांचीं नांवां परत दिवंक सुरू जालां इट इज ग्रेट म्हज्या बच्चाच्या पुताक ते एझेकियल म्हणून नांव दिलां प्रवादी व्हडलोसो प्रवादी पळय आतां ती पुरो नांवां येतात कितें नांवां आसात त्या प्रकार आमी जियेचे म्हणून न्हय गे संतांचीं नांवां दिल्यान जाल्यार त्या संतां विशयांत आमकां आमी समजोवन त्या संतां बरी आमी जायचे म्हणून प्रवीण म्हणून एक नांव दिलां जाल्यार तुवें प्रवीण जायचें तुवें भिंकूर जावंक नजो म्हणून ताचो अर्थ तुज्या नांवा प्रकार आसचें न्ही जाय की उरती गजाल ती पूण हांगासर जाकेव तसो ना तसो नातलो पूण ताका त्या जेजूची भेट जाता जेजू ताचे थंय संबंदांत रिगाचे म्हणून आशेता आनी जेजूचे सकत कितें करता गे पळया कितें करता ताका बदलयता ताच्या नांवा प्रकार जियोंक ताका आधार दिता पळया तो पयलें कितें नातलो तो नितीवंत नातलो आतां जेन्ना मोगाळ भवनान बेनिनो जाकेव म्हणटा हांव दुर्बळ्यांक दिता आनी कोणाक हांवें लुकसाण केलां जाल्यार 4 वांट्यांनी हांव फारीक करता म्हणटा आसतना तो कितें पवित्र पुस्तकाची नीत आसा पळया कितें देवान फरमायलां त्या प्रकार चलचो मनीस जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जो कोण एकलो व्यक्ती आसलो देवाच्या उपदेशांक विरोध वेचो व्यक्ती आसलो तो आतां देवाच्या उपदेशा प्रकार चलचो व्यक्ती जावन बदलता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया केदाळा मोगाळ भवनान बिनून आमी देवाक पळोवंक जेजूक पळोवंक अत्रेकता जेजू असली आशा आमची भोव वर्त्या रितीन तो थांबयता तितले मात्र न्हय आमची मिलाकत जाता आसतना आमची भेट जाता आसतना त्या जेजूची सकत इतली गे ती सकत आमकां पळय मोगाळ भवन बीन आमच्या पथकांतावन आमकां भायर वोण काडटा आमकां अप्रामाणीक आसलेल्यांक प्रामाणीक करता अनित कर्ण जियेतल्यांक नितीवंत करता ही जावन आसा भेट जर मोगाळ भवनान बिनून आमी आदल्या बरींच उरल्याव जाल्यार आदल्या पथकांत तासांव जाल्यार आदल्या मेळापणांत तासांव जाल्यार आमी कितले पोटी मिसाक आयल्यार कितले पोटी कमगारकान गेले ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार आमी एकच जेजूक भेटोवंक आशेंक ना ती आशा आमच्या लागीं ना केवळ एक कायदो पाळची आशा मात्र आमच्या लागीं आसा जेजूक निजायकी मेळची आशा ना आनी आमकां निजायकी जेजूक भेटोवना म्हणून अर्थ जेजूक भेटलेलो मनीस आदल्या बरें आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कोण जेजूक मोगाळ भवनान बिनून निजायकी भेटला तो पयल्यांच्या बरें बिलकुल आसना बिलकुल आसना तो बदलात आसा आमी पळयता हांगासर आमी पळोवया खंयच्या रितीन जाकेव देवाच्या उतरां प्रकार चलचो व्यक्ती जाता गे म्हणून आमी पळोवया पयल्यान पयलें मोगाळ भवनान बेनिनो आमी पळयता जाकेव कितें म्हणटा की म्हळ्यार हांव दुर्बळ्यांक दिता म्हणून सांगून जेजू खंयचें देवाचें उतर पाळता जाकेव खंयचें देवाचें उतर पाळता गे पळया हांगा आनी एक गजाल आमच्या उडासांत आमी दवरी जाय जाकेव देवाच्या उपदेशांक विरोध वेसो मनीस जावन आसलो तरी ताका देवाचे उपदेश देवाचें उतर बरें कळीत आसलें आनी तो दुर्बळ्यांक दिता म्हणटा आसतना देवाच्या
देवाचे खंयचे नियम पाळता पळया. तुमी द्वितीय नियम पुस्तक काडलें जाल्यार थंयसर अशें आसा, देशांत दुबळे आसतलेच देखून हांव तुका फर्मायता. कोणाचें फर्माण हें? कोणाचें फर्माण हें? देवाचें फर्माण मगळ भवनान बीन देव फर्मायता. इट इज ए कमांडमेंट. इट इज नॉट ए रिक्वेस्ट. एक विनवणी न्हय. जेजू कितें देव कितें फर्मायता? तुज्या देशांत दुबळो आनी गरजेवंत जावन आसलेल्या तुज्या बाबाक तुजो हात सदांच उक्तो आसूं. उक्तो आसूं. दुबळ्यांक थंय आमचो सदांच हात उक्तो आसा जें म्हणून हांगासर देवान सांगलेलें आसा. त्या देखून आमकां क्रिस्तांवांक मोगाळ भावान आनी भयणीनो दुबळ्यांक कुमो करचें इज नॉट एन ऑप्शन. ती ऑप्शनल गजाल न्हय. आमी जायते फावटी चिंता करना ही एक ऑप्शनल गजाल म्हणून. ही ऑप्शनल गजाल न्हय, हें फर्माण. त्या देखून कोण दुबळ्यांक कन्सिडर करिना, दुबळ्यांच्या गरजांक पावना, तो निजायके नित्यवंत मनीस न्हय. देवान आशेवचें करचो मनीस न्हय. तो अनित्यवंत जाता. तो जाकेवा बरी जाता. आदल्या जाकेवा बरी. आमी नव्या जाकेवा बरी जायचे. जाकेव कितें जालो? अनित्यवंत मनीस आसलो, दुबळ्यांक केअर करिनासलो. तो आतां म्हणटा हांव दुबळ्यांक केअर करून देवाचें उपादेश पाळटा. ताच्या नांवा प्रकार तो जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. पळया मगळ भावना भयणीनो, ही जावन आसा गजाल. आमी केदाळाय लेखलांगी दुबळ्यांक कुमो करचें, दुबळ्यांच्या गरजां पावचें एक फर्माण देवान आमकां दिल्लें. फर्माण म्हणून आमकां गुत आसा गे जाकेवा कळीत आसलें. आमकां जायते फावटी देवाचें उतर निजायकी आमकां खंयच्या रितीचे मनशां जावं कसली जबाबदारी पाळूंक आपयता म्हळ्यार आमकां सडाव जावन कळीत आसा. त्या देखून पळया जाकेवातावन हें आमी लिसांव सोदी जाय. जाकेवाक देवाचें उतर कळीत आसलें. त्या देखून निजायकी कसलो प्रतिक्रिया हांवें दी जे त्या जेजूच्या मोगाक, त्या जेजून म्हजें तें दाखयलेलें ते दयेक, जेजून आशिल्ल्या त्या म्हणजे तें ताका संबंद बांदूंक आसा म्हणून दाखयलेले त्या आशेक हांवें कसलो रेस्पॉन्स दिवचें म्हणून जाकेवाक कळ्ळें. देवाचें उतर ताका कळीत आसलें देखून. त्या देखून देवाचें उतर केदाळ आमकां कळीत आसना मोगाळ भावना भयणीनो. जेजूच्या मोगाक कसलो रेस्पॉन्स दिवचें म्हणून आमकां समजना. जाता कळना. त्या देखून नोवींग द वर्ड ऑफ गॉड इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. यू हॅव टू नो द वर्ड ऑफ गॉड. ताचे उपरांत आमी पळयता मोगाळ भावना भयणीनो, तो म्हणटा कितें म्हळ्यार हांव 4 वांट्यांनी फारीक करता म्हणटा. वय गे न्हय. कोणाक हांवें लुकसाण केलां जाल्यार जाके म्हणटा हांव कितल्या वांट्यांनी? कितल्या वांट्यांनी? 4 वांट्यांनी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. जाके मोगाळ भावना भयणीनो केवल हांव सॉरी म्हणटा, हांवें चूक केल्या तितलें मात्र म्हणना. बदलाक तो 4 वांट्यांनी फारीक करता. 4 वांट्यांनी कितें तें ताणें ताज्यांत चिंताप गे, जाकेवाच्यान चिंताप गे न्हय. जाकेवाचें चिंताप न्हय. तो अशें 4 वांट्यांनी फारीक करचे मुखांतर आनी एक देवाचें उतर पाळटा. ताका कळीत आसा पळया हो जावन आसा गुर्त. हांगासर जाकेवाक तो पातकी जाल्लो जाल्यार देवाचें उतर कळीत आसलें म्हणल्यार की एक गुर्त. हांगासर आमी पळयता निर्गमन 21 वर काडलो जाल्यार 47 वळ अशें म्हणटा. एक मनीस एका पाडयाक वा बकऱ्याक सोरोवन ताका जेवशी मारीत जाल्यार वा विकीत जाल्यार एका पाड्याक 5 पाडे आनी एका बकऱ्याक 4 बकरे ताणें पाटी दिवचे. कितें बरयलां? परत हांव वाचून सांगता पळया. एक मनीस एका पाडयाक वा बकऱ्याक सोरोवन ताका जेवशी मारीत जाल्यार वा विकीत जाल्यार एका पाड्याक 5 पाडे आनी एका बकऱ्याक 4 बकरे ताणें पाटी दिवचे. 4 वांट्यांनी ह्या 5 वांट्यांनी पाटी दिवंक कोणें सांगलां?
देवान सांगला त्या खातीर तो असलें करून तो देवाचें उतर ते पाळता. आनी मोगाळ भावान बीन हांगासर जें कितें बकऱ्याक लागू जाता, जें कितें पाड्याक लागू जाता तें हर एकाकी लागू जाता. कळ्ळें गे? समजालें गे तुमकां? बकरो एक स्थान मात्र, एक मापन मात्र. बकरो आनी हें मापन मात्र. जें कितें तांकां लागू जाता, तें कितें तांकां लग्ती जाता, तें हर एके लुकसाणेक लग्ती जाता. त्या देखून कोणायक हांवें लुकसाण केल्या जाल्यार देवाचें उतर म्हाका सांगता हांवें 4 वांट्यांनी ती लुकसाण फारीक करूं. जर एकल्यान म्हाका हांवें आनी एकल्याक 500 रुपया लॉस केल्या जाल्यार हांवें ताका कितले फारीक करेचे? 500 into 4, 2000 ताका हांवें फारीक करेचे. 2000 हांवें ताका फारीक करेचे. जाकेव म्हळ्यार त्या रितीन तो करता, त्या रितीन करता. दुबळ्यांक ताचे अर्दी वास्तच वांटून दिता आनी लुकसाण कितें केलां जाल्यार हांव 4 वांट्यांनी फारीक करता म्हणटा. आनी अशें तें देवाचें उतर तो हांगासर पाळता मोगाळ भावानो आनी भयणीनो. जोसिफस म्हणून एकलो आसा, तो हिस्टोरियन, जेजूच्या काळार आसलेलो हिस्टोरियन. तो कितें म्हणटा गे म्हळ्यार हें जावन आसलें जुदेवांचें नियमंत म्हणून तो ताच्या इतिहासाच्या बुकार बरयता. तें कितें म्हळ्यार 4 वांट्यांनी फारीक करचें तें जुदेवांक कळीत आसलेलेंच नियम, तांकां लग्ती जाल्लेंच नियम. आनी ते नियम जेकावाक कळीत आसलें. त्या देखून मोगाळ भावानो आनी भयणीनो आमी हांगासर कितें पळयता गे म्हळ्यार जाकेव एका काळार ताच्या नांवां प्रकार जिये नातलो, तो नितीवंत जावं नातलो, तो सारकें आसलें करिनातलो, देवाच्या उतराक विरोध वचून वेतलो. आनी केदाळा तो जेजूक पळोवंक आशेता, जेजू ताची आशा थांबयता. तितलें मात्र न्हय, केदाळा जेजू हांव तुमगे जेवणाक येवन तुज्या संबंदांत हांव रिगोवंक आशेता, तुज्या संबंदांत हांव अत्रेकता म्हणून तो जेजू ताका सांगता आसतना तो कितें करता? जेजूचो पावर ताचे सकत इतले की तो अनित करनासलेलो मनीस आतां नितीवंत जिणी जियोंक, बरी जिणी जियोंक, देवाच्या उतरा प्रकार आसलेली जिणी जियोंक ताची मेटां काडटा. आनी ताच्या नांवांक सरी जावन तो नीज जावं जाकेव जाता, नीज जावं नितीवंत मनीस जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. मोगाळ भावान बीन हांव परत सांगता, जर जाकेवातय आसलेलो वो अत्रेक, जाकेवातय आसलेली ही आशा आमच्या काळजांत आसा जाल्यार जेजू विचित्र रितीन ती आशा भागयता, थांबयता. त्या देखून पयलीं आमी आशेवंक जाय, लालेवंक जाय. वो अत्रेक जेन्युइन आसूंक जाय, खरो आसूंक जाय. कोणाय खातीर हांवें करचो न्हय, कोणीय पळयता म्हणून करचो न्हय, कोणायकी समाधान करच्या खातीर हांवें हो निर्धार हांवें जेजूक आशेवचें न्हय. कोणी म्हाका वत्ताय करता देखून न्हय. थोड्या फावटी भुरगीं आसात न्हय, वत्ताय करीचे. थोड्या फावटी घोवान बायलेक वत्ताय करीचे, बायलेन घोवाक वत्ताय करीचे, न्हय गे? ना, स्वतंत्रपणी हांवें आशेचें. केदाळा मोगाळ भावन भयणीनो हांव आशेतां तवळ जेजू दुब्बाव नासतना तुमकां भेटता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. भेटता, खंडीत जावन ताची भेट जाता, तुजी आनी ताची मिलाकात जाता. आनी मिलाकात मोगाळ भावान आनी भयणीनो तुमच्या जिवितांत असर्य करता. तें कितें म्हळ्यार ती मिलाकात तुमकां आदल्या बरी जियोंक सोडना, आदल्या बरी बिलकुल तुमकां जियोंक ती मिलाकात सोडना. जर तुमी आदल्या बरी जियेता जाल्यार ती मिलाकात जावना म्हणूनच अर्थ. ती आशा तुमच्या जिवितांत ना म्हणूनच अर्थ. मिलाकात जाल्लेंच तुमी कशें जातात गे म्हळ्यार तुमी नितीवंत मनशां जातात, निती प्रकार करचे मनशां जातात, देवाचें उतर पाळचे मनशां जातात, देवाच्या उतरां प्रकार फुडें वचे मनशां तुमी जातात, देवाच्या उतराक मान दिवचे मनशां तुमी जातात. तर मोगाळ भावान आनी भयणीनो आज आमी हांगासर आसा, हे रितीरेक आमी हांगासर आयल्या. भोव अपुरबायेचें देवाचें उतर आमी नियाळ केल्लेलें आसा. तर आयच्या दिसा ही मिलाकात ह्या देवाच्या उतरां मुखांत, त्या मिसाच्या बलिदाना मुखांत
आमकां जावं दी आमी अत्रेक या जेजूक मेळोंक आनी जेजूक आमी भेटल्या जेजूची मिलाखत जाल्या म्हणलें आमच्या नित्यवंत जिणे मुखांत आमी दाखोवंक फुडें सरया. देव आमकां आधार दिवं दी, देव आमकां कृपा दिवं दी. देव आमची आशा, आमची तान आमी चिंतलेल्याच्याकी, आमी सपनलेल्याच्याकी, आमी आशिल्ल्याच्याकी वर्त्या मापान तो बागोवन दी. अर्घां तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, जय जय तुका सुम्या जेजू, वंदितां तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, आराधन तुका सुम्या जेजू. ಗೀತೆ ಹಾಡಿ ಸ್ತುತಿಸೋಣ ಯೇಸು ಸುನಾಮವನ್ನು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಾಡಿ ಸ್ತುತಿಸೋಣ ನಮ್ಮ ರಕ್ಷಕ ನಾಮವನ್ನು. ಹಾಡಿರಿ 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 स्तुती हाडिरी. म्हळ्यार आतां आमी गीत गावया मकाळ भवनान बेनिनो. आमी आयकल्ल्या देवाच्या उतरांक आनी आयकल्ल्या देवाच्या त्या नियाळाक आमी जगते जाप दिवया. वै ನನ್ನ ಪಾಪದಿಂದ ಅವ ಪಾರು ಮಾಡಿ ನನ್ನ ಕ್ಲೇಶಗಳನ್ನು ಶಿಲುಬೆಯಲ್ಲೊತ್ತ ಆತ್ಮದಿ ತುಂಬಿಯನ್ನ ಮುಕ್ತನಾಗಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸಲು ಎನಗವ ಕೃಪೆ ನೀಡಿದ ಪಾಪಿಗಳೆಮ್ಮನ್ನು ಕರೆದು ಯೇಸು ಪ್ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಅಪ್ಪಿ ಮುದ್ದು ಮಾಡಿದ ಆತ್ಮದಿ ತುಂಬಿಯನ್ನ ಮುಕ್ತನಾಗಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸಲು ಎನಗವ ಕೃಪೆ ನೀಡಿದ. ಪಾನ್ ನಂಬರ್ 61 A111. आमी समेस्तना उबी रावया मगळ पावन बिनिनो. देवाची आशा, जेजूची आशा ह्या गितां थंय आसलेली आमी वळखून घेवया. आमी ह्या जेजूक मेळोवंक, जेजूक भेटोवंक आशव्या, अत्रेग्या आनी जेजूच्या त्या कुशे प्रकार, देवाच्या त्या उतरां प्रकार, देवाच्या त्या आशे प्रकार जियोवची नित्यवंत मनशां आमी जावया. नित्यवंताचे सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. नित्यवंताचे सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. नित्यवंत मनशांच्या दृश्टेक ती मेली म्हूण दिसलें तरी ती निजायकी खंय आसतात, खंय आसतात सर्गीच्या राजांत आसा. पळया मगाळ भावन भयणीनो, त्या देखून नित्यवंत मनशां, सारकें आसचें मनशां, सारकें आसचें करचें मनशां, देवाच्या उतरां प्रकार करचें मनशां जावचें कितलें गरजेचें. पळया असलें नित्यवंत जिवीत आमी जियोवंक जेजू थंय आसले ती आशा ह्या कंतारांत आमकां झळकाता. ती आशा आमी नियाळ करया, ती आशा आमची करून घेवया. तेच आशेन आमचें जिवीत फुडें बरें करूंक, नित्यवंत जिवीत करूंक आमी फुडें सरया आनी हें गीत गावन देवाचो आदार मागया. पान संख्या 61 वटल्यान ಗೀತೆ ಹಾಡಿ ಸ್ತುತಿಸೋಣ ಯೇಸು ಸುನಾಮವನ್ನು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಾಡಿ ಸ್ತುತಿಸೋಣ ನಮ್ಮ ರಕ್ಷಕ ನಾಮವನ್ನು. ಗೀತೆ ಹಾಡಿ ಸ್ತುತಿಸೋಣ ನಾವು ಯೇಸು ಸುನಾಮವನ್ನು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಾಡಿ ಸ್ತುತಿಸೋಣ ನಮ್ಮ ರಕ್ಷಕ ನಾಮವನ್ನು. ಹಾಡಿರಿ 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 ಸ್ತುತಿ ಹಾಡಿರಿ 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 ಸ್ತುತಿ ಹಾಡಿರಿ. ಗೀತೆ ಹಾಡಿ ಸ್ತುತಿಸೋಣ ನಾವು ಯೇಸು ಸುನಾಮವನ್ನು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಾಡಿ ಸ್ತುತಿಸೋಣ ನಮ್ಮ ರಕ್ಷಕ ನಾಮವನ್ನು. ನನ್ನ ಪಾಪದಿಂದ ಅವ ಪಾರು ಮಾಡಿ ಸಂಗತ
ನನ್ನ ಪಾಪದಿಂದ ಅವ ಪಾರು ಮಾಡಿ ನನ್ನ ಕ್ಲೇಶಗಳನ್ನು ಶಿಲುಬೆಯಲ್ಲೊತ್ತ ನನ್ನ ಕ್ಲೇಶಗಳನ್ನು ಶಿಲುಬೆಯಲ್ಲೊತ್ತ ಆತ್ಮದಿ ತುಂಬಿಸಿ ಮುಕ್ತನಾಗಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸಲು ಎನಗವ ಕೃಪೆ ನೀಡಿದ. ಆತ್ಮದಿ ತುಂಬಿಯನ್ನ ಮುಕ್ತನಾಗಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸಲು ಎನಗವ ಕೃಪೆ ನೀಡಿದ. ಗೀತೆ ಹಾಡಿ ಸ್ತುತಿಸೋಣ ನಾವು ಯೇಸು ಸುನಾಮವನ್ನು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಾಡಿ ಸ್ತುತಿಸೋಣ ನಮ್ಮ ರಕ್ಷಕ ನಾಮವನ್ನು. ಹಾಡಿರಿ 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 ಸ್ತುತಿ ಹಾಡಿರಿ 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 ಸ್ತುತಿ ಹಾಡಿರಿ. ಗೀತೆ ಹಾಡಿ ಸ್ತುತಿಸೋಣ ನಾವು ಯೇಸು ಸುನಾಮವನ್ನು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಾಡಿ ಸ್ತುತಿಸೋಣ ನಮ್ಮ ರಕ್ಷಕ ನಾಮವನ್ನು. ಪಾಪಿಗಳೆಮ್ಮನು ಕರೆದು ಯೇಸು ಪ್ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಅಪ್ಪಿ ಮುದ್ದು ಮಾಡಿದ. ಪಾಪಿಗಳೆಮ್ಮನು ಕರೆದು ಯೇಸು ಪ್ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಅಪ್ಪಿ ಮುದ್ದು ಮಾಡಿದ. ಆತ್ಮದಿ ತುಂಬಿಯನ್ನ ಮುಕ್ತಿನಾಗಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸಲು ಎನಗವ ಕೃಪೆ ನೀಡಿದ. ಆತ್ಮದಿ ತುಂಬಿಯನ್ನ ಮುಕ್ತನಾಗಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸಲು ಎನಗವ ಕೃಪೆ ನೀಡಿದ. ಗೀತೆ ಹಾಡಿ ಸ್ತುತಿಸೋಣ ನಾವು ಯೇಸು ಸುನಾಮವನ್ನು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಾಡಿ ಸ್ತುತಿಸೋಣ ನಮ್ಮ ರಕ್ಷಕ ನಾಮವನ್ನು. ಹಾಡಿರಿ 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 ಸ್ತುತಿ ಹಾಡಿರಿ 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 ಸ್ತುತಿ ಹಾಡಿರಿ. ಗೀತೆ ಹಾಡಿ ಸ್ತುತಿಸೋಣ ನಾವು ಯೇಸು ಸುನಾಮವನ್ನು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಾಡಿ ಸ್ತುತಿಸೋಣ ನಮ್ಮ ರಕ್ಷಕ ನಾಮವನ್ನು. ಶಿಷ್ಯರ ಪಾದವ ತೊಳೆದು ಯೇಸು ಪ್ರೀತಿಯ ಮಾದರಿ ತೋರಿ. ಶಿಷ್ಯರ ಪಾದವ ತೊಳೆದು ಯೇಸು ಪ್ರೀತಿಯ ಮಾದರಿ ತೋರಿ. ಆತ್ಮದಿ ತುಂಬಿಯನ್ನ ಮುಕ್ತನಾಗಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸಲು ಎನಗವ ಕೃಪೆ ನೀಡಿದ. ಆತ್ಮದಿ ತುಂಬಿಯನ್ನ ಮುಕ್ತನಾಗಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸಲು ಎನಗವ ಕೃಪೆ ನೀಡಿದ. ಗೀತೆ ಹಾಡಿ ಸ್ತುತಿಸೋಣ ನಾವು ಯೇಸು ಸುನಾಮವನ್ನು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಾಡಿ ಸ್ತುತಿಸೋಣ ನಮ್ಮ ರಕ್ಷಕ ನಾಮವನ್ನು. ಗೀತೆ ಹಾಡಿ ಗೀತೆ ಹಾಡಿ ಸ್ತುತಿಸೋಣ ನಾವು ಯೇಸು ಸುನಾಮವನ್ನು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಾಡಿ ಸ್ತುತಿಸೋಣ ನಮ್ಮ ರಕ್ಷಕ ನಾಮವನ್ನು. ಆಡಿರಿ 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 ಸ್ತುತಿ ಹಾಡಿರಿ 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 ಸ್ತುತಿ ಹಾಡಿರಿ. ಗೀತೆ ಹಾಡಿ ಸ್ತುತಿಸೋಣ ನಾವು ಯೇಸು ಸುನಾಮವನ್ನು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಾಡಿ ಸ್ತುತಿಸೋಣ ನಮ್ಮ ರಕ್ಷಕ ನಾಮವನ್ನು. ನಮ್ಮ ರಕ್ಷಕ ನಾಮವನ್ನು ನಮ್ಮ ರಕ್ಷಕ ನಾಮವನ್ನು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ.
hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मगल पवन ने बेनिनो जा जसु को जाके पळोंक आशिल्लोगी जा जसु चेर आपली दिश्ट घालूंक तो आशिल्लोगी तो जेजू आतां उंड्या रुपार आमच्या मदगांत हजर जाता जाके वतां आसलेले तेच अत्रेगान तेच आशेन या जेजूक पळोवंक आमी आयतें जावया या जेजूक मेळचो तो अत्रेग आमच्या काळजान आमी धवन घेवया खंडीत जावन मकाळ भावनान बेनिनो हो जेजू आमची आशा भागयतलो थांबयतलो वय आमच्या जिवितांत तो वर्ती बदलावान हाडटलो आमकां सर्गराजाक योग्य जावचे व्यक्ती कशें जियोंक देवाच्या उतरां प्रकार जियोंक तो आमकां आधार दितलो त्या जाके वातें हाडलेलें तें बरेंपण जाके वातें हाडलेलें तें नवें सांग हो जेजू आमचें तें हाडून दी आमचें तें तो येशें करून दी म्हणून अत्रेगान ह्या जेजूक आमी भेटया हो जेजू ह्या उंड्या रुपार तावन खंडीत जावन कशें जाके वातें तो संबंद दवरूंक भितर सरलो गे कशें जाकेवाक नवो मनीस जावन ताणें बदलिलो गे तो जेजू खंडीत जावन आमकांय मगाळ भावनान बेनिनो एक नवी मनशां जावन नवी व्यक्ती जावन बदलितलो त्या जेजूक तर मगाळ भावनान बेनिनो तेच आशेन तेच उर्बेन हें गीत गावन आमच्या मदगांत ताका स्वागत करया आराधन तुका बापा आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका बापा आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका अत्या आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा आराधन तुका अत्या आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा आराधन तुका बापा आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा मोगन तुवे संसारस्तोय सुंदर तो केलो पोणशाक तुझ्या सारक्या सोकटाचे अधीन दिलोय मोगन तुवे संसारस्तोय सुंदर तो केलो पोणशाक तुझ्या सारक्या सोकटाचे अधीन दिलो आराधन तुका सौम्या आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा मुनिसावन संसाराकायलोय काडोक तावडायलो तुमसार मोरून सोडवण करून आमकां जीव दिलो मुनिसावन संसाराकायलोय काडोक तावडायलो कुरसार मोरून सोडवण करून आमकां जीव दिलो आराधन तुका बापा आराधन
आराधना तुका आमच्या त्रिएक देवा. वय जेसू तुका आराधन करचे खातीर तुजे समोर आमी तिबेर सरपडलेले आसा. वय जेसू तुका आराधन करता आसतना तुका अर्गा होगलाप दिता आसतना तुमच आमचो धनी तुमच आमचो सोमे म्हणून भावार्थान वळखून कलतेपणान तुका आराधन करता आसतना आमी तुजे कृपेन भरता. तुजी बेसांवां आमकां फावो जातात. तुजे सकत तुजे तावन ह्या वड्या रुपार आसच्या तुजे तावन आमकां मेळटा आनी सकत आमचें तें बरेंपण हाडटा. आमकां नवी व्यक्ती करता. आमच्या जिणेंतलो काळोख पयस करता. आमच्या जिणेंच्यो अडचण्यो त्यो फूट करूंक आमकां बळवंत करता, शक्तिवंत करता. सगळ्यो वायट शक्त्यो आमकां सोडून वेतात. जे कितें अंकाराच्यो शक्त्यो आसात त्यो अस्खत जावन पडटात. आनी त्या देखून म्हाका जेसू तुजें वर्तेपण ह्या पवित्र सक्रामेंतांत हांव वाळून येवची ती सकत वळखून घेवन तुज्या पवित्र त्या आजारपणाक आमी लागीं सरोन तुका आराधन करता आसतना आमकां मेळच्या त्या बळाचेर विश्वास दवरून आमी हांगासर तिबेर आसा आनी तुका हें गीत गावन आमी आराधन करता. पवित्रत्म्या पारक्लिता कुर्पेदातारा कुर्पे सोपावन आमचेर शेणाव नितळ कर आमकां. पवित्रत्म्या पारक्लिता कुर्पेदातारा कुर्पे सोपाव आमचेर शेणाव नितळ कर आमकां. आराधन तुका बापा आराधन तुका आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आराधन तुका अज्ञा आराधन तुका आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. आराधन तुका बापा आराधन तुका आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. येशू जेसू ख्रिस्ता तू जावन आसाय दैविक जण सरकारतावन आयिल्लो आमचो सर्वोत्तार म्हणून वळखून तुजे सत्तेचेर विश्वास दवरून तुजे पदवेचेर विश्वास दवरून कोण तुका भावार्थान लागीं सरलेलेंगी त्या सकटांक तुजे तावन सकत फावो जाली. त्या सकटांक तुजे तावन बळ मेळ्ळे. त्या सकटांक तुजे तावन उजवाड मेळ्ळो. येशू जेसू ख्रिस्ता आयच्या दिसा तुजी सकत वळखून घेवन तुजे देवपण वळखून घेवन हांगासर ह्या उड्या रुपार आमकां तूं मेळटाय आमकां तूं भेटताय आनी तुजे सत्तेन आमकां भरोवन आमकां तूं सदांच शाबीत दवरताय सोबीत दवरताय. आमच्या हर एकल्या कश्टांत आमच्या नश्टांत आमकां तूं वयर काडताय. दुस्मानाच्या त्या मसराक लागून दुस्मानाच्या त्या हिकमतेक लागून जे कितें कश्ट आमचेर आयिल्ले आसात जी आनवार आमचेर आयिल्ले आसात त्या वायट सक्तेक लागून जे कितें आमचे ते आनवार आयिल्ले आसात ते सगळे तुजे ते पवित्र सक्ते तुज्या त्या पवित्र बळान आमकां तूं मुक्त
करताय या सक्तांतून आमकां तो पयस दवरताय म्हणून विश्वास दवरून हांगासर तुजें दिव्य पडून आराधन करच्या हर एकल्याक या त्या पवित्र तुझ्या हजारपणान तांव ती सगत लाभाशें कर या तुझ्या पवित्रपणान तांव ताका बळ लाभाशें कर या तुझ्या पवित्र सक्तेतांव जें कितें वायट तांकां दसून आसा त्या हर एका तांव ताका मुक्तीतून लाभय म्हणून येजू तुजे लागीं आमी मागता आनी तुका आराधन करता हालेलुया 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 इसाया प्रवाद्या मुखांतर 40व्या अवस्वरान 29 तावन 31 वळे पर्यंत देव आमकां सांगता इसाया प्रवाद्या मुखांत तो म्हणटा थकलेल्यांक तो सकत दिता थकलेल्यांक तो सकत दिता जायत्या रितींनी आमी थकतांव थकल्यांव आनी मुखार थकतल्यांव आमच्या कुटुंबांत आसलेलीं जायतीं जाणां थकलेलीं आसात वैमगाळ भावान आनी भयणीनो आमकां सक्तेन भरचे खातीर जेजू हांगासर आसा आमकां सक्तेन कृपेन भरचे खातीर हांगासर तो आसा ह्या उड्याचें रूप ताणें घेतलेलें आसा परत इसाया प्रवादी त्या देवा विशयांत अशें म्हणटा बळ नातलेल्याक तो घटाय दिता बळ नातलेल्याक तो घटाय दिता वैमगाळ भावान आनी भयणीनो जायते फावटी जायत्या रितींनी आमी अस्कत म्हणून आमकां कळटा आमकां हो अनुभव जाता जायते फावटी आमच्या लागीं दुडू आसल्यार हुशारगाय आसल्यार हो दुडू ही हुशारगाय खंयच्याकी उपकाराक पडा नातलेली म्हणून जाता थोड्या फावटी म्हाका भावान भयणीनो जायतो दुडू आसल्यार आमी पळयता थोड्या पिडेतान आमकां भायर येवंकूच जायना आमी म्हणयत डॉक्टर लागीं कितलें जाल्यार व्हडना करशिया डॉक्टरानो करशिया आमकां पयशांची कांय उणें ना जायते फावटी डॉक्टर कितें म्हणटात सगळें हाच्या हातांत आसा न्ही गे सगळें हाच्या हातांत आसा पळय म्हाका भवान बीन पर केरेकट्टे पुणशताक एकलो व्यक्ती आयिल्लो वामन जिरतावन तो आयिल्लो आनी ताका एक कठीण कॉम्प्लिकेशन्स आसले ताच्या किडनीच्या जाग्यार आनी इतले कॉम्प्लिकेशन आसले की ताणें वांसो संदर्भ नातलोत तो चिकित्सा तो घेवन आसलो सोडून ती म्हणटात ती ताच्या आवय बापायक 5 जाणां भुरगीं भावांनी भयणी ताणें सट्टान मेळोवन एक 25 लाख करसिलो आनी बायल म्हणटा भरलेल्या दोळ्यांनी ते म्हणटा फादर आमच्या हातान कांय ना म्हणून आमकां कळीत आसलें आमी कितें केलें की म्हळ्यार सगळें हाच्या हातांत सोडलें त्या देवाच्या हातांत सोडलें आनी हर एक दिसाक अशे डॉक्टर विजिटाक येतात भेटेक येतात आनी तवळ डॉक्टर म्हणटले खंय विचारतले खंय दुसरे लागे அவர் இன்னும் इद्दारा म्हणटले खंय அவர் இன்னும் इद्दारा म्हणून कित्याक म्हळ्यार एक दीस वांसचें कालें म्हळ्यार ती व्हडली गजाल तशें डॉक्टरान लेखिल्लें पूण म्हाका भावान आनी भयणीनो ती उतरां आयकून ती म्हणटात आमी आमचें धैर्य सांडूना फादर कित्याक म्हळ्यार आमकां कळीत आसा हो देव आमकां सकत दिता हो देव आमकां बळ दिता आनी ताच्या बळान ताच्या सक्तेन केद्या वट पिडेतावनी भायर येवेत केद्या वट पिडेतावनी भायर येवेत म्हाका भावान दीस वेता वेता ताची भलायकी बरी जाली डॉक्टरांक आजाप कें डॉक्टरांक सरप्रायज कें वो आनीक वांस लागी म्हणून उद्गार सोडले डॉक्टर तो डिस्चार्ज जावन घरा भायर सरलो म्हणटा आसतना हें कालें आजाप गे म्हणून उद्गारलें खंय आनी तोय मनीस त्या मनशाक हाडून आदल्या ह्या वयल्या हप्त्यांत तें केरेकट्ट्याक आयिल्लें पण म्हाका भवन बीन हो जावन आसा आमचो देव हो जावन आसा आमचो सोमी ताचें बळ तितलें त्या देखून इसाया प्रवाद्या मुखांतर इसाया प्रवाद्यान सांगचे प्रकार हांगासर हो देव आसा
त्याच बळान आमकां भरचे खातीर, त्याच सक्तेन आमकां भरचे खातीर. आनी एक वाक्य तो भोव अपुर्बायन म्हणटा, युवक थकोन आनी दमोन वेतीत, तरणाटे आदलोन पडटेत, पूण सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरल्यांक नव्यान बळ मेळटलें, नवें बळ तांकां मेळटलें. असली मोगाळ भावनान बिनिनो कितलींशीं निदर्शनां आसात, कितलींशीं निदर्शनां आसात. हांव पुणशेतांत आसा देखून जायतो लोक थंयसर येता आनी ही निदर्शनां, ही टेस्टिमनीज ती आमचे समोर दवरता आसतना आमकां कळटा वो आमचो देव मोगाळ भावनान बिनिनो सामान्य देव न्हय, सामान्य देव न्हय, सामान्य देव न्हय. त्या देखून मोगाळ भावनान बिनिनो दोळे धांपात, ताच्या सक्तेचेर, ताच्या पदवेचेर बावर्त दवरात, विश्वास दवरात. हे घडीभर दिबेर पडूनच हे आमच्या देवाक आराधन नामान करता करतानाच जे कितें तुमचे कश्ट आसात, जे कितें तुमचे समस्या आसात, जे कितें अडचणी तुमच्या जिवितांत आसली आसा, जे कितें बंदपास आसात, जो कितें हुस्को तुमच्या भुरग्यां वयर तुमकां आसा, तुमच्या तरणाट्यां वयर आसा. भुरग्यांक आतां परिक्षा लागीं येता. कालच्या दिसा एकली भयण तिच्या 10व्यांत आसलेल्या CBSE शिकोन आसलेल्या ताच्या पुताचें म्हाका टायम टेबल धाडटा, फादर टायम टेबल धाडलां हांवें मागा म्हणून. असल्यो खंती आसलेलीं मनशां आसात, असली बेजाराय आसलेलीं व्यक्ती आसात. कितेंय तुमचे बेजाराय आसूं दी, कितेंय तुमची कथा आसूं दी, सगळीं ह्या सोम्यांच्या पांयां तळ तुमी दवरात. ताच्या सक्तेन तो सगळें बरें करता, ताच्या सक्तेन तो सगळें सारकें करता, ताच्या सक्तेन आज तो तुमकां भरता, आज ताचें बळ तो तुमकां दिता. त्याच खातीर तो मोगाळ भावना बीन हांगासर आसा. त्याच खातीर आमचे तावन स्तुतीक घेवच्या खातीर, आमचे तावन आराधन घेवच्या खातीर हांवें पयल्यान सांगलें तो हांगासर ना, हांगासर ना. आमची स्तुती तो स्विकार करता खंडीत जावन. ताका स्तुती फावो, मान फावो, अर्गां फावो, होगलाप फावो, आराधन फावो. ती आमची जबाबदारी ह्या देवातें. पूण आमचे तावन तो आशय ना, पूण तो हांगासर आसा प्रमुख जावन मोगाळ भावना बिनिनो आमचे खातीर, आमकां सुटका दिवचे खातीर, आमकां मुक्ती दिवचे खातीर, आनी अखेरीक आमकां ती वरती सोडवून दिवचे खातीर. सोडवून दिवचें जेजूचें बिझनस, ताचें बिझनस तें मात्र. ताचे भायर ताका दुसरें बिझनस ना मोगाळ भावनान बिनिनो. तें उडास दवरा. सुटकेचो संतोष, सुटकेचो आनंद दिवचे खातीर तो हांगासर आसा. त्याच बाबर्तान, त्याच विश्वासान ह्या जेजू लागीं आमी मागया आनी ताका आराधन करया. आमी समेस्त बसया. त्या देखून हबक्कूक प्रवादी 3ऱ्या वस्परांत 19 वळीन तो म्हणटा, सर्वस्पूर म्हजो देव, म्हजें बळ तो, म्हजें बळ तो, म्हजें बळ दुसऱ्या हेर खंयच्याय संगतीन थंय ना. तें तो वळखून घेता मोगाळ भावनान बिनिनो, वळखून घेता. तेंच आमी वळखून घेजे. ते देवा लागीं आमी सांगाचे, देवा तुजे शिवाय आमकां आदार दिवचो कोणी ना, तुजे शिवाय आमकां बळवंत करचे सकत ह्या संवसारांत दुसरी ना, तुजे शिवाय आमचे पंथान फूड करूंक आमकां आदार दिवचो व्यक्ती दुसरो ना. त्या देखून मोगाळ जेजू, आमी आयच्या दिसा ही घडी वो वेळ हांगासर तुजे समोर येवन करसूंक आमी निर्धार घेतला. तुजे सांगाता रावन आमी बळवंत जावच्या खातीर आमी हांगासर आयिल्ले. हांव जेजू, तूं आमकां बळवंत करिना जाल्यार आमी अस्कतच जावन उरतले. हांव तूं आमकां सक्तीन बरें नाय जाल्यार आमी असक्तच जावन उरतले. हांव जेजू, जेजू लागीं मागात, जेजू लागीं विचारात, जेजू लागीं 8 दोस मागून विचारात. त्या बाकूक प्रवाद्यान सांगलेल्या प्रमाणे मेरवाच्या पांयां सारके सुडसुडीत आमचे पांय तो करतलो. उंचा एक म्हजे पावलां दवरूंक तो लायतलो. वै जेजू, भलायकेच्या उंचायेक म्हाका पावय, भलायकेच्या उंचायेक आमकां पावय. आमच्या भुरग्यांक शेगुणाचे उंचायेक तूं पावय.
आमच्या काजारी जोड्यांक उंचायेच्या लग्न जिविताक तूं पावय सक्टांनी लग्न जिवीत जियेल्या बरी तांकां जियोवंक सोडिनाका बदला कसल्या उंचायेचें लग्न जिवीत जियेचें म्हणून तूं आशेताय तसल्या उंचायेक तांकां सडय म्हणून मागात आमकांय जेजू आमचें सालतें जिवीत जियेत आसतना न्हय क्षुल्लक ल्हान संगतींतय आमी मेतेर जावन जियेनासतना ज्या हंताक आमी सोडून जियेजय ज्या हंताक क्वालिटी ऑफ लायफ म्हणून आमी म्हणटा ज्या स्तराक आमी वसा जाय त्या स्तराचें जिवीत त्या उंचायेचें जिवीत जियोंक आमकां आदार दी आमकां आमच्या भुरग्यांक आमच्या कुटुंबांच्या तसल्या उंचायेक पावय तसल्या उंचायेंत आमचें मेटां आमकां दवरूंक आदार दी म्हणून ह्या जेजू लागीं मागात परत बारूक प्रवादी म्हणटा ताच्या 4थ्या स्वरान 21व्या वळेन 21 आनी 22 वळेन म्हज्या भुरग्यांनो धैर्य घेया तो म्हणटा म्हज्या भुरग्यांनो धैर्य घेया म्हज्या भुरग्यांनो म्हणून तो म्हणटा धैर्य घेया म्हणटा देव ताच्या मुखान सांगता तुमी म्हजे भुरगीं धैर्य घेया तुमच्या जिवितांत पिडा आयल्या जावं पुरो तुमच्या भुरग्यांच्या फुडारा विशयान चिंतून तुमकां कंत जाता जावं पुरो परीक्षेन ते शिकतात की खंयसर वेतात कोणाक मेळटात कोणाची इश्टागात ह्या दिसांनी करतात कोणाक लागीं ते संबंदांत आसात खंयचेय मगळ भावना बिनीनो आमकां सांगूंक जायना ह्या सोशल मिडियाच्या काळार कोणेय खंयच्याय गांवांत नासलेल्या खंयच्याय पाड जावं दी खंयच्याय बऱ्या व्यक्ती थंय जावं दी तांणी कॉन्टेक्ट दवरीत आमकां कळीतच जायना मगळ भावना बिनीनो असल्या आकांतांत आसतना आमचें धैर्य उणें जाता जावं पुरो पिडा वयर पिडा येता आसतना आमचें धैर्य उणें जाता जावं पुरो सटची मार्गाय चिंता आसतना आमकां आमचें धैर्य उणें जाता जावं पुरो आमच्या भुरग्यांक शिकाप आमी दिता उंचल्यान शिकाप दिता पूण जायतीं कामां मेळनासलेल्या वेळार कितलेशे जण आमचे भावांनी भयणी मगळ भाव भयणीनो विजिटींग विजाचेर दुबय गेल्यांत आनी युरोपाक गेल्यांत आनी कितें करतात थोडीं आतां 2 म्हयन्यांक ते विजा केल्या खंय आनी कितें 2 म्हयने जाल्यार आनी परत आनी एक्सटेंशन कर आनी 2 म्हयने जाल्यार काम मेळनासतना आसचीं आसान अडचणेंत आसलेलीं आसान मागोवंक आमचे पासून मागाप फादर म्हणून सांगलेलीं आसान असले सिच्युएशन असली परिगतींत आसलेलीं आमच्या मदें जायतीं आसान जावं पुरो मगाळ भावन भयणीनो आमकां हाबाकूक प्रवाद्या मुखांत रोज जेजू इतलेंच म्हणटा म्हज्या भुरग्यांनो धैर्य सांडिनाकान हांव आसता वरेग धैर्य सांडिनाकान थंयसर बारूक प्रवादी मुखारसून म्हणटा देवाक उलो मारा आनी तुमकां जबरदस्तेंतली दुस्मानाच्या हातांतली तो सोडयतलो तो सुटका दितलो त्या खातीर हांवें म्हणलें म्हाका भावना बिनीनो हांगासर आसा आमचो सुमी हांगासर आमचो देव तो हांगासर ताच्या खातीर ना बदलाक तुका सोडोवचे खातीर तुका सुटका दिवचे खातीर तुका मुक्त करचे खातीर तो हांगासर आसा असल्या देवा समोर आसचें मगाळ भावन बिनीनो आमचें कितलें वर्तें भाग असल्या देवाक नांव हाडचें आमचें केदें वर्तें भाग असल्या देवाक स्तुती गावचें आमचें केदें व्हड भाग त्या देखून मगाळ भावन बिनीनो देवाचें हें वर्तें बरेंपण नियाळना देवान ह्या सक्रामेंताच्या हजारपणा मुखांतर करचें तें सगळें व्हड कृत्यां नियाळना तो आमच्या जिवितांत तें करतलोच म्हणल्यार त्या विश्वासान पातयेन ताची आमी स्तुती गावया ताका आमी अर्घां दिवया ताका आमी दिनवासया ताका आमी होगलाप दिवया परत त्या मिसा वेळार महास्तुतेंत म्हणची तीं उतरां आमच्या मुतीक आमी हाडया देवा म्हज्या सुते वरवीं तुजे वडवीक बिलकूल सोडना पूण आमीच तुजे कृपेंत वाडत वेता तर आतां हें गीत गायता आसतना हे जेजू ह्या पवित्र सक्रामेंता मुखान ती सकत आमचें तें वाळोवन येवं दी ती कृपा त्या कृपेचो आदार आमकां मेळोवन दी ती घटाय आमकां फावो जावं दी जें कितें बळ तुवें दिताय म्हणून त्या प्रवाद्या मुखांतर तुवें बसयलेलें आसा तें बळ आमकां मेळोवन दी ज्या अस्खतकायेंत आमी आसा ती अस्खतकाय आमकां तुज्या बळान ती सोडून वचोवन दी जो अंधकार आमकां आवरत केल्लो आसा तो अंधकार आमकां सोडून वचोवन दी
असलें बरेंपण ह्या सुते होगलापा वेळार आमकां दी, आमकां हर एकल्या फावो कर म्हणून आमी मागून ह्या आमच्या सोम्यांची, ह्या आमच्या देवाची, ह्या पवित्र देवाची, ह्या बळवंतकरच्या देवाची आमी स्तुती गावया. 510 Nura Hattu 110 page number. आमचे संगीत तू आसा, सुखा दुखांत तू संगी आसा. जेसू दिवन तू जिससा आमकां दिवन तू जिससा. आमचे संगीत तू आसा, सुखा दुखांत तू संगी आसा. जेसू दिवन तू जिससा आमकां दिवन तू जिससा. वय मुखार भावान आनी भयणीनो, आमचे संगी ह्या उंड्या रुप्पार देव आसा, जेजू आसा. ताची ससाय आमकां दिवचे खातीर बेंबीरान तें आमकां दोस्ताना, दैरान आमकां तूं भरताय जेसू. दैरान आमकां तें दोस्ताना, दैरान आमकां तूं भरताय जेसू. दुस्मान आमकां वेडो घालताना, सईत आमकां सोड दिताय जेसू. दुस्मान आमकां वेडो घालताना, सईत आमकां सोड दिताय जेसू. आमचे संगीत तूं आसा, सुखा दुखांत तूं संगी आसा. जेसू दिवन तू जिससा आमकां दिवन तू जिससा. वय जेजू, ह्या उंड्या रुपार आसच्या तुजे समोर आतां आमी हाडटां. विविध बेंबिरांत काळजांत घेवन आसलेल्या हर एका तुज्या भावंडांक, असल्या आपादैरान आसलेल्यांनी आमच्या लागीं मागोवंक सांगलेलें आसा. तांचे त्या हांगासर बरोवन घाल्लेलें आसा. हे जेजू, हे घडये जी ससाय तांकां गरज आसा, ती ससाय ह्या तुज्या पवित्र हजारपणा मुखार तांकां फावो जावंक दी. ह्या पवित्र सक्रामेंतांत हांव ती वाळोवन वचोन दी. आनी ही ससाय तांकां मेळोन जे कर्ज तांकां वेडो घालना आसात, जी अडचण तांकां वेडो घालना आसा, जी बेजाराय तांकां वेडो घालना आसा, त्या बेजारायेंत तांकां मुक्त करून दी जेजू. कनबेजाराय आमकां दोस्ताना, संतोष काळजांत तूं भरताय जेजू. कनबेजाराय आमकां दोस्ताना, संतोष काळजांत तूं भरताय जेजू. दुखची उतरां काळजाक तोपताना, बोगसूंक करपा तूं दिताय जेजू. दुखची उतरां काळजाक तोपताना, बोगसूंक करपा तूं दिताय जेजू. आमचे संगीत तूं आसा, सुखा दुखांत तूं संगी आसा. जेजू दिवन तू जिससा आमकां दिवन तू जिससा. आमचे संगीत तूं आसा,
संगी आसा जेसू देव तुझी ससा आमकां देव तुझी ससा जेसू देव तुझी ससा आमकां देव तुझी ससा. वय मकाळ भवन आनी भयणीनो, जेजू आमकां ससाय दिवंक हांगासर लागीं आसा. पूण ही ससाय आमकां मेळाची जाल्यार ही ससाय आमचें तें हाडचें एक वाहक, एक माध्यम म्हळ्यार भावार्थ. भावार्थ हांवें सुरवेर सांगलेलें आसा. भावार्थ आमी पळयता मकाळ भवन आनी भयणीनो, मार्काचे सुवार्तेंत थंयसर सुरवेर त्या जेजू लागीं येवन मागलेले मनीस ल्हान संगते विचारिनात. जावं पर्यंत कुरुडो म्हाका इल्लेशें कुमोक दी, म्हाका इल्लेशे पयशे दी म्हणून विचारिना. बदलाक दिश्टित विचारता. पळया, दिश्टित विचारता. ती जावन आसा ताची पातयेणी. हो जेजू सामान्य न्हय, तो दैवीक जण, सगळ्या संवसाराचो रचणार तो. आनी त्या देखून त्या जेजू लागीं येवन म्हज्या दोळ्यांक दीस दी म्हणटा. हांवें तुका कितें करीत जाय म्हणून जेजूच विचारता ताच्या लागीं. भावार्थान ताणें जाप दिवचे खातीर कसलो भावार्थ ताचे थंय आसा म्हणलें पारखुच्या खातीर जेजू हें सवाल विचारता. ती आशा ताचे थंय ताणें व्यक्त करचे खातीर हें सवाल तो विचारता. कित्याक म्हळ्यार आमी आशिल्ल्या शिवाय देव दिवंक शकना. आमी आशे नासलेल्यान देवान कशें दिवचें? देव दिना. तितलें मात्र न्हय, आमी आशिल्लें वर्तेपण देवाक दिवचें सकत आसा म्हणून आमच्या मागण्यांत व्यक्त जायचें. त्या वेळार मगाळ भावन भयणीनो आमकां तें फावत जाता. आमी पळयता मगाळ भावन भयणीनो, जावं पुरो ते कोटकार जाल्यार कितें विचारतात त्या जेजू लागीं? आमकां नितळ कर देवा म्हणून विचारतात. आमी पळयता जाहीर जावं पुरो ताणें केल्लें प्रार्थना जावं पुरो पळया, हर एक पटी भावार्थच थंयसर दिसून येता. एक उतर सांगल्यार पुरो सोम्या म्हजो साकोर बरो जातलो म्हणून त्या शतापतीन सांगलेलें आसा. शतापतीचो भावार्थ थंयसर आमकां उक्तो जाता. त्या देखून म्हाका भावन भयणीनो, कितेंय आमकां मेळाचें जाल्यार गरज कितें म्हळ्यार, विशेष गरजेचें कितें म्हळ्यार तो भावार्थ घेवन त्या जेजू लागीं आमी विचारीचें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. हो भावार्थ मगाळ भावन आनी भयणीनो असाध्य जाल्ल्यो संगती आमच्या जिवितांत करता म्हणून जेजूनूच आमकां सांगलां. आनी त्या देखून असाध्य जाल्लें घडचें हांवें जायतें पळयलां. कित्याक म्हळ्यार तसल्या एका जाग्यार हांव आसा. हांगासर हें पोंडशेत ह्या जाग्यार फादर बॅप्टिस्ट मॅनेजर्सान असल्यो कितें साक्षी कितल्यो आयकल्यात कोण ना. आनी एक गजाल हांवें सांगची जाल्यार, कारवारांत एक टिचर आयिल्ली. ती कारवार इस्कॉलांत, एका बऱ्या इस्कॉलांत इंग्लीश मिडियमांत सायन्स टिचर, सायन्स आनी मॅथमॅटिक्स तिजे विशय. आनी तिका कितें जाल्लें गे म्हळ्यार तिका एक कठीण तकली घुवळ आराम जाल्ली. हांगासर कान सगळो फडतलो कितें म्हणून तिका समजनातलें. आनी ती मागोन आसली, देवा ही एक पिडा वेगी म्हाका दाखोवन दी. कित्याक म्हळ्यार आमकां कळीत आसा मगाळ भावन भयणीनो, वेळार पिडा कळचें एक बेसावंस न्हय गे, वेगी न्हय. वेळार पिडा कळचें एक बेसावंस. थोडपटी आमकां कळीत आसता, थोडपटी स्पेशली कॅन्सर्स मगाळ भावन भयणीनो, थोडपटी तें कशें वाडटा म्हणूनच कळना. कांय दुखी आसना, कांय आसना. आनी एक दीस कितें जाता, थंय गेल्ल्या वेळार डॉक्टर म्हणटा तें दळस 4थ्या स्टेजीक पावलां म्हणटात. पळया, तशें जावचें आसा. त्या देखून देवान वेळार दाखोवन दिवचें गरजेचें. त्या देखून ती तेंच मागतली. खंय गेल्यार कित्याक हो कान तितलो दुखता तें कळनातलें. कित्याक तकली फटाफट
तितली येता तें कोणाकी मेळनातलें कारणच मेळनातलें आनी थंयसर ती म्हणटात कारू व्हरतलो मागीर खंय मणिपाल गेल्ल्या वेळार थंयसर खंयच्याय एका डॉक्टरान सांगलें की हांगासर कानाच्या भितर खंय गे एका सूक्ष्म जाग्यार एक कालांगी एक सिस्ट आयिल्लां तें आतां इल्लेशें वाडोवन येता त्या देखून ती दूख म्हणून आतां तितलें कळ्ळें मू आतां डॉक्टरांनी म्हणलें की सर्जरी जायचे आतां सर्जरी जाता आसतना म्हाका भावान बेनीनो खंयचेय डॉक्टर थंयसर तली एक सर्जरी करचे हांगासर खंय नात खंय नात कित्याक म्हळ्यार तितली कॉम्प्लिकेटेड सर्जरी खंय ती कितली कश्टांची सर्जरी खंय परत्यान ताणें मागोवंक सुरू केलें म्हणटात ती देवा ही पिडा दाखोवन दिल्या आतां ह्या पिडेक एक सर्जरी करचो एक डाक्टर आमकां दाखोवन दी आनी परत्यान म्हाका भावना बेनीनो ताणें मागोवंक सुरू केलें कोणेंय तांकां सांगलें की कोणाच्याय कॉन्टॅक्टर आनी कोणाच्याय कॉन्टॅक्टर पळय देव जायते पटी ह्या रितीनी आमची मागणी आयकत आमचे कुमकेक तो धांवन येता टाटा बॉम्बे टाटा हॉस्पिटलांत एक 25 वर्सांचो एक्सपिरियन्स आसलेलो एक डॉक्टर मेळ्ळो खंय आनी त्या डॉक्टरान तो डॉक्टर ओपलो खंय पूण त्या डॉक्टरान पयल्यान सांगलें खंय ही कॉम्प्लिकेटेड सर्जरी त्या देखून की तेंय सोडून जावची साध्यता आसा पूण ती तेंय साध्यता सोडून जाल्यार म्हाका आमकां जबाबदार करिनाका ते पयल्यान सांगलें की कॉम्प्लिकेशन्स कितें म्हळ्यार ती सांगतात म्हाका भावना बेनीनो 3 रितीचे कॉम्प्लिकेशन्स उपजोवची साध्यता ती सांगा लागली कित्याक म्हळ्यार ती ऑपरेशन करता आसतना जर एक खंयची एक शीर इल्लीशी डॅमेज जाली जाल्यार कट्ट जाली जाल्यार खंय तुज्या दोळ्यांत तावन निरंतर दुकां वाळोवंक सुरू जातात खंय रावोंकूच रावनात खंय तळें कॉम्प्लिकेशन एकच दुकां वाळोवनूच वतात नाय जाल्यार दुकां बंद जाता कितलें रडल्यार एक तेंबो दूख सयत तुज्या दोळ्यांत तावन सगळ्यान ड्राय जाता खंय पळयात एक कॉम्प्लिकेशन तें म्हणा लागली आनी एक शीर खंय सर इल्लीशी डॅमेज जाली जाल्यार खंय हांगासर तें कितें तिंपिया पळय तें देंवोन येवचें तें निरंतरी देंवोन येता खंय निरंतरी तडपटे भुरग्यांच्या तोंडांत अशें देंवोन येता आपलें कंट्रोल उरना एकच फुल्ल देंवोन येता नाय जाल्यार स्टॉप जाता कंप्लीट ड्राय सगळ्यान ड्राय जीब हें तें ताळो पुरो ड्राय जाता खंय पळया आनी एक कॉम्प्लिकेशन म्हणूंक लागली आनी एक शीर कितें जालें जाल्यार खंय तुजें काल जाता की म्हळ्यार सगळें तोंडच डिस्टॉर्ट जाता खंय सगळें ताचें शेपत जाता आनी अशें काले म्हणटात तुजें तोंड गुंवता खंय पळया असलें कॉम्प्लिकेशन असलें कश्ट असली एक परिस्थिती तेन्ना डॉक्टरांक भिरांत हांकांय भिरांत काल जाता म्हणून ना पूण म्हाका भावना बेनीनो खंयच्याय कश्टांच्या परिस्थितींतावन आमकां भायर हाडचो ते कश्टांची परिस्थिती उतोर्न आमकां एका बऱ्यापणाक पावोवचो तो हो मात्र ती म्हणटात म्हाका भावना बेनीनो ताणें मागणें केलें आनी एका हंतार डॉक्टरी भियेलो खंय सर्जरी जाल्या उपरांत ब्लिडींग सुरू जालें खंय त्या डॉक्टरान चिंतलें खंय हांवें सांगली पळय एक शीर तांतल्या मदल्या एक खंयची कट्ट जाल्या म्हणून ताणें चिंतलें खंय तितली भिरांत ताका दिसलें खंय डॉक्टराक फरामास जावन सोडली न्ही इतल्या केअरफूल रितीनी हांवें सर्जरी करूंक प्रयत्न केलें जाल्यार ही परामस घडली न्ही म्हणून ताका दूख भोगलें खंय पूण म्हाका भावान भयणीनो ती केरेकट्टे आयिल्ली तिका हांगासर सर्जरी जाल्या म्हणलो एक गुर्त सयत दिसाना तितली बरी ती उलयता तितली आपुरबायेची ती जाल्या आनी तिका इस्कालाक परत्यान जॉयन जावंक एक हप्तो आसतना ती केरेकट्टे आयली ताच्या उपरांतल्या हप्त्यांत तिका परत्यान इस्कॉलाक तिच्या कामाक जॉयन जावंक जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 पळया म्हाका बाबानाने बेनीनो ही जावन आसा सकत हांवें वडोली एक इन्सिडंट एक साक्ष तुमचे समोर दवरली आतां एक साक्ष तुमचे समोर दवरली ह्या दोनी साक्षांनी म्हाका बाबानाने बेनीनो सामान्य जावन आसलेली गजाल कितें म्हळ्यार ताणें सगळें कोणाच्या हातान सोडलें
देवाच्या हातान सोडलें तांचो भावार्थ तितलोच आसलो हो आमचो देव असाध्य असलेलें खंडीत करता, असाध्य असलेलें खंडीत करता. साध्य असलेलें कोणेंय करियेत न्ही गे वय की नाही. साध्य असलेलें करूंक मगाळ भावना बिनेन आमी कोणाय की मेळयेत, कोणाय लागीं विचारयेत, हाच्या लागीं धांवन येचें म्हणून ना. साध्य असलेलें करूंक तो आमकां वाट दाखयता. पूण असाध्य असलेलें करूंक आमी कोणा लागीं गेल्यारय व्यर्थच वय की नाही. खंय गेल्यारय व्यर्थच. खंयच्या व्हरत्या दोतोरांक व्हरत्या हॉस्पिटलांक खंय गेल्यारय व्यर्थच. हांगा धांवन येया. तुमच्या जिवितांत कितेंय असाध्य असलें जाल्यार हांगा धांवन येया. कित्याक म्हळ्यार ह्या जेजून तो सांगला म्हाका भावान भयणीनो. जेजून जेन्ना ती सस्वाच्या बियाची ओपार सांगलेली ताणें कितें सांगलें, सस्वा तितलो ल्हान भावार्थ तुमचे थंय आसात जाल्यार त्या तुतीच्या रुखाक वचून दर्यांत वचून पड उबो जा म्हणून सांगल्यार तो तुमचे उतर आयका. तो हांगासर जेजू कितें न्ही जाय की सांगता. ही ओपार आमी इल्लीशी सोदली जाल्यार गुंडायेन अध्ययन केल्या जाल्यार आमकां कळटा. मगाळ भावान भयणीनो, जर आमी जुदेवांच्या एका चरित्र ह्या संप्रदाय आटापच्या एका बुकाक आमी गेल्या जाल्यार थंयसर अशें बरयलेलें आसा. प्रत्येक जावन तुतीचो रूख लावच्या विशयांत एक नियम दिल्लेलें आसा. ते नियम अशें आसा, जर तूं हेर खंयचोय रूख लायशी जाल्यार 25 क्यूबिट्स तुवें डिस्टन्स दवरिचें तुज्या घरांतावन या आनी कितेंय तावन. कित्याक म्हळ्यार ताची पाळां येवन तुमचें घर पाड करतात, तुमची बांय पाड करतात न्ही गे. आनी ह्या तुतीच्या रुखा विशयांत कितें सांगलां गे म्हळ्यार तुतीचो रूख तुमी लायचे जाल्यार 50 क्यूबिट्स तुमी पयस लायचे म्हणून सांगलां. एक क्यूबिट म्हळ्यार म्हाका भावान भयणीनो 1.5 फूट. 1.5 कळ्ळें गे. 1.5 फूट, 1.5 फूट. तशें म्हळ्यार 75 फीट तुमी पयस लायचे. कितलें जालें 75 फीट म्हळ्यार न्ही गे. कित्याक म्हळ्यार ताचें पाळां इतलें कॉम्प्लेक्स गे. तीं पाळां खंय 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 वेतात. पळया म्हाका तुमच्या घरा वसा एक 100 फीट मुळाक गेल्लें एक वीड जावं पुरो, एक तण जावं पुरो तुमकां आतां उमटूंक जाता गे. कितलें कस जाता. एक तण काडूंकूच एक 6 फीट गेल्लें तण काडूंकूच आमी कश्टाचें पडटा. तशें म्हणटना तुतीच्या रुखाक उमटूंक साध्य गे, असाध्य न्ही गे. तरी ल्हानसो भावार्थ आसल्यार ती गजाली जाता. म्हळ्यार जेजू म्हणटा असाध्य आसलेलें जाता. आतां दर्यांत वचून पड तो म्हणटा, दर्यांत वचून उबो जा म्हणटा. दर्यांत तुमी रूख आसलेले पळयल्यात गे खंय जाल्यार. खंयच्या दर्यांत जाल्यार एक रूख आसलेलो पळयला गे, व्हडलो सयत तुतीचो रूख आसलो पळयला गे. ना, जेजू म्हणटा तेंय असाध्य न्ही गे. दर्यांत एका रुखान उबें आसचें तेंय असाध्य. पूण जेजू कितें म्हणटा, तो भावार्थ तुका आसा जाल्यार तेंय साध्य जाता. असाध्य आसलेलें साध्य जाता भावार्था वरवीं म्हणून मनशाक आमकां ह्या तुतीच्या रुखाची ओपार जेजू दिता. त्या देखून जेजूच ह्या मुखांतर आमकां कितें म्हणटा गे म्हळ्यार ह्या मागण्या वरवीं ह्या भावार्था वरवीं असाध्य आसलेलें आमच्या जिवितांत जाता. तर म्हाका भावान भयणीनो, ह्याच भावार्थांत आमी उरया, ह्याच भावार्थांत आमी मागया. सिच्युएशन कितलें वर्स्ट जाल्यार, कितलें वर्स्ट जाल्यार तुमच्या हाताच्या नियंत्रणांत हांव तें सुकोवन गेलां जाल्यार, सुकोवन वेता तशें तुमकां भोगता जाल्यार म्हाका भावन भयणीनो, भावार्थांत उरा, भावार्थांत मागा. हो भावार्थ कसलीं असर्यां करता म्हणून तुमीच खंड जावन अनुभव करतल्यात. एक घडीभर म्हाका भावन भयणीनो, तर ह्या जेजू समोर आमी रावया, जेजूची सकत वळखून घेवया, जेजूची पदवी वळखून घेवया. जेजूक हर एका संगतींत नियंत्रण आसा म्हणून तें वळखून घेवया. शीस दोणी आसता आसतना त्या दर्याक सयताच्या एकाच उतरान ताणें शांत केलें. आनी अशें
सर्ग संसाराचो धनी म्हणून ताणें दाखयलें हर एक ताच्या नियंत्रणार आसा म्हणून ताणें दाखयलें हर एक ताचें उतर आयकता म्हणून ताणें सांगलें जेजू सांगता आसतना तें जाता जेजू सांगता आसतना तें जाता त्या देवान त्या वेळार एकाच उतरान संवसार रचलो म्हणून आमी म्हणटा कांयच नातलेल्यांतले ताणें रचलें एकाच उतरान जें कितें ताणें सांगलें तें जालें आमी पळयता सुवार्तेन जाल्यार जेजून सांगलें आनी तें जालें उठ आनी चल म्हणलें जेजून तो उठलो आनी चल्लो जेजून देंवसरां एकाच उतरान धांवडयलें ताचे सकत ही तो सांगता आसतना जाता तर मगाळ भावान बेनिनो ह्या जेजूच्या सक्तीचेर विश्वास दवरून आमचे खातीर आमी मागया आमकां सदांच ताणें भलायकेन दवरचे खातीर मागया आमच्या कुडीन कितेंय पिडा आसात जाल्यार ती बेगीनच आमकां कळच्या खातीर आमी मागया त्या वरवीं वेळार आमच्या पिडांक चिकित्सा मेळचे बरी देवाक कर म्हणून आमी मागया आमच्या कुटुंबांत पिडेस्त आसात जाल्यार वळवळचे आसात जाल्यार जायत्या जाणांनी म्हज्या लागीं मागोवंक सांगलेलें आसा कॅन्सरांत वळवळची पिडेस्त आसात फर्स्ट स्टेज सेकंड स्टेज थर्ड स्टेज फोर्थ स्टेज खंयची जावन दी देवाक स्टेज इम्पॉर्टंट न्हय मगाळ भावना बेनीन देव खंयच्या स्टेजीत आनी खंयच्या स्टेजीक हाडटा ती सकत ताका आसा ह्या सकट कॅन्सराच्या पिडेंत आसलेल्या पासून आमी मागया तांकां वेगळी सुटका दिवच्या खातीर ताणें मागया आतांच्या दिसांनी जायतीं भुरगीं ऑटिझम पिडेंत कश्टोवचीं आसात तांच्या पासून आमी प्रार्थना करया ही पिडा आतां सामान्य म्हणल्यार बरी जाल्या त्या भुरग्यांचे हट त्या भुरग्यां वरवीं आवय बापायची जावची ती वीद वावळे पळयत आसतना मगाळ भावन आनी बेनिनो दूख येनातलेल्या की दूख येत ह्या कश्टान वारांतले एकल्यान मात्र भायर काडयेत त्याच जेजू लागीं आमी आसा तो जेजू तांकां त्या कश्टांतले ते पिड्यांतले तांकां भायर काडून दी म्हणून आमी मागया भुरग्यां खातीर मागया आर्थीक अडचणींत आसलेल्या पासून मागया याचकां पासून मागया मण्याऱ्यां पासून मागया हर एकल्या पासून मागया ह्या जेजूच्या सक्तेचेर बावर्त दवरून मागया हे जेजू आमी तुज्या भुरग्यांनी तुजे समोर तुजे सक्तेचेर विश्वास दवरून मागणी दवरलेली आसात प्रार्थना तुजे समोर दवरलेले आसात आमचो भावार्थ पळय आमचे अस्कतकाय पळय नाका आमचे पातकां तूं पळय नाका आमच्या बुण्यापणाचेर तुजी दीस तूं घाली नाका जो भावार्थ आमकां मेळिल्लो आसा ज्या ल्हानशा भावार्थान शाश्वतींतल्या भावार्थान आमी मागता जेजू आमचेर कश्टांत आसलेल्यांचेर निराशेंत आसलेल्यांचेर तुजी काकुळतीची बिरमतीची दिश्ट घाल तांकां तूं बरें कर जेजू बरें कर जेजू तुजे सक्तेन जावचें तें असाध्य गजाल आमच्या चिनयेंत तूं कर जेजू अशें आमच्या चिनयेंत कितें असाध्य म्हणून आमी लेखलेलें आसा तें सगळें साध्य जावन दी जेजू तुजो आदार तुजी कृपा तुजें बेसांव तुजें बरेंपण ह्या सक्रामेंता मुखांत सडीत आनी सडीत वाळून येवं दी म्हणून आमी मागता अर्गां तुका समय जेजू होगळाप तुका समय जेजू स्तुती तुका समय जेजू जय जय तुका समय जेजू हर्षित हांव तुका समय जेजू वंदित हांव तुका समय जेजू महिमा तुका समय जेजू आराधना तुका समय जेजू वंदित हांव तुका समय जेजू होगळाप तुका समय जेजू स्तुती तुका समय जेजू हालेलुया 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 ए समय जेजू क्रिस्ता तुजे तावन ह्या भक्तां हांगासर मागोन आसलेल्या हर एकल्यांत ज्या कोणा खातीर हांगासर ती मागोन आसा तांच्या थंय तुजी ती दैवीक सकत तुजी ती गुण करचे सकत सगळी अचकत काय पयस करचे सकत सगळ्या सैतानाचे वायट सक्तीचे बळ मोडची सकत मोडून घालचे सकत सगळ्या पिडांक वखद जावन आसचे सकत सगळ्या अडखळ्या अनवरांक वखद जावन आसचे सकत सगळे अडखळ्या अनवरां पयस करचे सकत
सकत त्या हांगासर असलेल्या त्या पवित्र तुझ्या वड्या रुपार्थान वाळोवन येऊन दे. ज्या कोणाक ह्या सक्तीची अधिक गरज आसा, जी सकत हांगासर मागोन आसात, जी सकत मेळच्या खातीर संवसारभर आस्पत्रेन ते जावं दे, घरांत ते जावं दे, विविध परिस्थितींत आसलेली जावं, जी कोण मागोन आसात ह्या वखदां मागोन आसात, ती लाले नांव आसात, ज्या जी कोण आमच्या मागण्याचो सांगात आनी आदार सोदून आसात, त्या हर एकल्यांक मगळा जेजू ह्या पवित्र साक्रामेंतांत हांव ती सकत वाळोवन वचून तांकां बरें करून दी आनी तांच्या जिवितांत आनी आशिल्लें तें तांकां फावो करून दी. तुज्या त्या सक्ते वरवीं तांच्या जिवितांत असाध्य जाल्लें जावं दी, असर्यां जावं दी, वटकृत्या महत्कार्यां जी तुवें त्या परण्या सोल्ल्यान जावं तुज्या नव्या सोल्ल्यान जावन केल्ले म्हणून आमी आयकल्ले आसात, ज्या विशयांत आमी पवित्र पुस्तकांत वाचता, नव्या सोल्यांत वाचता, ती सगळी महत्कार्यां हांगासर मागता आसतना मगळ भावन मगळा जेजू ह्या काळार आमचें तें जावं दी. तुजे वर्ती सकत आमकां अनुभव करूं मेळोन दी. हालेलुया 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 हालेलुया. Boda Sakramenta Sustagnaman करूया पूर्विल्या त्या रूपा बोला नव्यो रीती आदर्या बाबाताचे बोलतेव्या जसे बापा तसे पुता उल्हासानी पृथ्वी महिमा सस्ना एका स्थळ्यान हसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समसमी ना आमेन. प्रार्थुया. देवा विचित्र साक्रामेंताका तुझ्या कष्टांचो उगडास आमकां सोडलाय. तुझे सोडवण्याचं फळ सदांच आमचें तें आमी बगेसारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर, जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससना. आमेन. वंदन तुका सुमिया वंदन तुका दनिया सृष्टीच्या नारा एक सागोरा. वंदन तुका सुमिया वंदन तुका दनिया सृष्टीच्या नारा सागोरा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. मोगाळ भावांनो आणि बहिणींनो, मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवनपणा विशीं बरवोसो नातलेले ते साधुसेव जेजू लागीं येवन एक सवाल विचारतात. जर एकलो भुरगें नासतना मेलो जाल्यार तो
साबार स्त्रियां लागीं लग्न जालो जाल्यार पुनर्जिवंत जाल्ल्या त्या दिसा ती कोणाची बायल जातेली. एक स्त्री जर भुरगें नासतना मेली तर तिचे लागीं जायते काजार जाले जाल्यार मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवंतपणा वेळार ती कोणाची बायल जातेली. जेजू म्हणटा ह्या काळाचे दादले आनी स्त्रियो मात्र लग्न करून दितात आनी घेतात. कित्याक ह्या काळार संतत वाडची गरज आसा. कित्याक म्हळ्यार आमी हांगासर मरता. संतत वाडना जाल्यार ह्या संवसारांत मनशाचें अस्तित्वच नास जाता. त्या देखून ह्या संवसारांत काजार गरज आसा. त्या संवसारांत मरण म्हणलें ना. त्या देखून संतत थंयसर वाडची गरज ना. त्या देखून थंयसर काजार गरज ना म्हणटा. आनी अशें ह्या संवसारांत आसून संवसारा विशयान मात्र चिंतच्या. सर्गी एक संवसारा पर्यंत आसा म्हणून चिंतच्या. हर एकल्यांक ते संवसारी चिंताप पयस करून सर्गी चिंतपांत आमी जियोंक जेजू आपोवणें दिता. मेल्ल्यांचें पुनर्जिवंतपण आसा म्हणलें तो शिकयता. तो म्हणटा त्या जळत्या बोल्या लागीं थंयसर जेतना सर्वेस्पर देव मैजेक मेळटा. देव म्हणटा हांव जाकोबाचो देव, इजाकाचो देव, अब्रामाचो देव म्हणून. आनी तें जळत्या बोल्याचें घडीत जाता आसतना अब्राम मरोन, जाकोब मरोन, इजाक मरोन कितलींगे वर्सां जाल्लीं. जर ते जिवंत नातले जाल्यार देव हांव अब्रामाचो देव म्हणतो नासलो, इजाकाचो जाकोबाचो देव म्हणतो नासलो. आनी अशें जेजू ताचें शिकोवणें मुखांत्र मेल्ल्यांचें जिवंतपण आसा म्हणलें सत स्पश्ट करता. आनी आमकां त्या सर्गींच्या राजाचो बरवसो आमचें तें घेवन आमकां जियोंक आपयता. न्हय हर एक पटे संवसारा विशयांत चिंतचें. बदलाक सर्गींच्या राजा विशयांत चिंतून हें संवसारी जिवीत आमी जियोवचें. ह्या धाडा मोगाळ भावन बेनिनो आमचें जिवीत वेगळ्या रितीचें जाता. आनी असलें जिवीत जियोवच्या खातीर आयचें शिकोवण आमकां जेजू आमचे समोर दवरता आसतना सर्गींची नागरिकांत तशें ह्या संवसारांत आमी जियोंक, ह्या संवसारांतलें पैन आमी करूंक आनी आमचें नगर, आमचें शहर जावन आसलेल्या त्या सर्गींच्या राजाक आमी समेस्तपणे पावोवंक देव ताचो कृपेचो आदार आमकां दिवन दी. आंकवार मरी हांगासर आसची ती वेलांकनी मांडी मरी आमच्या देवा लागीं, तिच्या पुता जेजू क्रिस्ता लागीं मागून आमकां ही कृपा मागून दिवंक दी. आनी सांगाता ज्या गरजां खातीर आमी हांगासर आसा, जे इरादे आमी हांगासर आयल्या ते सकड इरादे देव आयकून दी आनी ताचो आदार आमकां हर एकल्या गरजेवंतांक दिवंक दी म्हणून हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना आमी मागया. हे पवित्र रितीन मोगाळ भावन आनी भयणीनो फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमची पातकां आनी आमचें उणेंपण ओळखून घेवया. सांगाता म्हणया हांव पातकी सर देवाक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच आंकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनांच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकुळ कर, सोमिया काकुळ कर, क्रिस्ता काकुळ कर, क्रिस्ता काकुळ कर, सोमिया काकुळ कर, सोमिया काकुळ कर.
हालेलुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तूं सगळ्या देण्यांचो रचणार आनी धनी. तुझे तसल्या धन्यांची सेवा करची म्हणल्यार आमचें पूर्ण आनी शाश्वत सुख. देखून तुजे भक्तींत आमकां सदां संतोष मेळा सो कर. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करत देव तुझे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनांच्या ससना. आमेन. उगडापणांच्या पुस्तकांतलें वाचप. म्हाका जुवांव देवदूत म्हणालो, ते दोग साक्षी म्हणल्यार पृथ्वीच्या दन्या समोर आसात ते 2 जैतुनाचे रूप आनी 2 दिवटण्यो. कोणी तांकां बादा करीत जाल्यार तांच्या तोंडांतल्यान उजो भायर सरतलो आनी तांच्या दुस्मनांक भस्म करतलो. आनी तांकां बादा करूंक प्रयत्न करता तो हर एकलो हे परी मरतलो. प्रवाद करच्या काळार पावस पडनाशें मळब धमची तांकां पदवी आसा. उदक रक्तान बदलूंची आनी आपले कुशे प्रमाणे भुमीचे तराची ख्यास्त खरगा धाडची पदवी तांकां आसा. पूण तांणी आपलो संदेश परगट कर जातच पाताळांतान वयर सरची मोनजात तांचे झूज मांडटली. तांचेर जिखतली आनी तांकां जिवशी मारतली. तांची मोडी त्या व्हड शहराच्या बिदींनी पडून आसतली. हें शहर संकेत भाशेन सोदोम वा इजिप्त ह्याच शहरान तांच्या सोम्यांकी खुर्सार मारल्लो. सर जानांगाचो कुळयाचो आनी देसाभासाचो लोक 3.5 पर्यंत तांची मोडी पळयतलो. तरी ती पुरो तो आयकोनचो ना. ते मेले म्हणून पृथ्वीचे सगळे निवासी गम्मत करतले आनी संतोशान एकामेकां इनामां वांटतले. कित्याक हे दोगी प्रवादी संवसारांत जायत्या कश्टा वळवळ्यांक कारण जाल्ले. पूण 3.5 दिसां उपरांत देवतावन एक जीव दिवपी उस्वास येवन त्या मोड्यांनी भरलो आनी ते आपल्या पांयांचेर उबे जाले. तांकां पळयल्ले ते भियान सिरी सुकले. तेदवा हांगा वयर येया म्हणून सर्गीतावन एक ओड ताळो त्या प्रवाद्यांनी आयकलो. अशें आपल्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार एक कुपाचेर ते सर्गार चडून गेले. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. मुचे कडा सावनासलोलो देव सदेव साव. मुचे कडा सावनासलोलो देव सदेव साव. सदेव साव देव मुचे कडा तो म्हज्या बावळ्यांक जसा विद्या मुच्या हातांत लढायेची तरबेती दिता. मुचे कडा जावन आसलोलो देव सदेव साव. तो मुसोमो मुचे कोठे मुचे बद्रिस्तान मुसो रक्ष. मुझे ढाल मुझो आसरो तोस मुझ्या लोकाक मुझे राजवड के काल दवरता. मुझे कडा सावन आसलोलो देव सदेव साव. तुझ्या मनाक देवा एक नवें गीत गाता. दासऱ्यांच्या किनारेचेर तुका वंदिता. तुनसुरासांक सैत दिताय
तुवेंस तुझ्या सेवाक दाविदाक तलवारींतलो निवारलाय मोचे कडा सावन आसलोलो देव सदैव सा मोचे कडा सावन आसलोलो देव सदैव सा उभी राहूया Alleluia, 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 Alleluia. आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्तान मरणाचो नाश केलो आनी नवें जिवीत सुवार्ते मरिपात उजवाडाक हाडलें. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमच्या सोवे आसूं तुमच्या सवे आसूं लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सुम्या. तबडो थोडे साधुसेव मेल्ल्यांचे जिवानपण ना म्हणटात ते जेजू सरशीन येवन अशें सवाल करी लागले. मेस्त्री, कोण एकलोसो भाव लग्न जावन भुरगें नासतना मरत जाल्यार ताच्या भावान सरल्याच्या स्त्रिये लागीं लग्न जावन मेल्ल्या आपल्या भावाक संतत उत्पन्न करी जाय म्हूण मोयजेन आमकां कायदो बरोवन घाला न्ही. तर 7 जाण भाव आशिल्ले. मालगडो लग्न जालो आनी भुरगें नासतना मेलो. उपरांत दुसरो आनी तिसरो ताच्या बायले लागीं लग्न जालें. अशें 7 जाण तिच्या लागीं लग्न जाले आनी संतत नासतना मेले. शेकी ती स्त्री मेली. तर मेल्ल्यांचें पुनर्जिवानपण जावच्या दिसा त्या 7 जाणां भितरल्या कोणाची बायल ती जातली? ते 7 जाण तिच्या लागीं लग्न जाल्ले. जेजून तांकां जाप दिली. ह्या कालाचे दादल्यो आनी स्त्रियो मात्र लग्न जातात. पूण मुखल्या कालाचे म्हणजे पुनर्जिवानपणाक योग्य जाल्ले दादले आनी स्त्रियो लग्न करून घेनात दिनात. देवदूतां सारकीं तीं, कित्याक तीं मरनात. तीं देवाचीं भुरगीं, कित्याक तीं पुनर्जिवानपणांत वांटेलीं जातात. मेल्ल्यांक जिवानपण आसा म्हूण मोयजेत रुजवात दिता. जळच्या विशांत बरो नासलेल्या कडेन सर्वेस्पराक आब्रामाचो देव, इजाकाचो देव, जाकोबाचो देव म्हूण तो आपयता. तर तो जिवांचो देव मेल्ल्यांचो न्ही, ताका सक्कळी जिवांत आसात. हें आयकून शास्त्रां मदल्या थोड्यांनी ताका जाप दिवन म्हळें, मेस्त्री, तुवें सारकें सांगलें. ताच्या उपरांत ताका सवालां घालूंक तांकां धैर्य पावलें ना. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता उंडो गोवासो आयंदा कासो बापा दिता तुका गोद्दून तेने दितूं ग्रास म्यासो जीवित्य बोई म्हाका उंडो गोद्दून दिताय आत्मीक पोषण वायन बदलून दिताय अद्भुत पिवण वयर बदून आमचे चलतें जीवन पवित्र कर बापाक करते पावन ओडो कोवासो वायना कासो बापा दिता तुका बदलून तेने दितूं ग्रास म्यासो जीवित
भय म्हाका म्हज्या भावा भयणींनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या तसले बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेक आमच्या नेत्या पवित्र देवाक सर्वेस्पर मानून मोगाळ बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी करी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडोवं आनी ससनाच्या सुखाक आमी पावों हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमच्या सवे आसो आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूळ तुवें रचलें, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळे रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकणटा तारण मेळ्ळेली तुजी परजा. सर्गरेका काळजांत तुका दिनवासता तुज्या संत भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोषून आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 पारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. कोण सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओम सर्गी तुका जय जय. ओम सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसंकपेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें रगत. पातकांचें बगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतेलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बावर्ताचो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन सला. जेजू नव्याने तोलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडोण्यांची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून
आमी तुका दिनवासतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागतांव. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे भगिवंत बापा, जेराल्ड आयजाक आमचे गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रितेमगांत वाडय. पुनर्जिवानपणाचो बरवसो दवरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. अवकार मरिये देवाच्या माये संगती आनी तिचो पोती भगेवन जुजे भगेवन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सष्णाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजे महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेधार बापा, सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजे कुशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्तकाय आमकां दी. सर्गेंचें भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सर्व पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्यार सडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देण एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनांच्या ससनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोव्या आसूं. तुमची सय आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यांत ती निजावन सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फबन ना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. सोम्या मुखे नामे आयल्या तुझे काणी आमकां ओडो सगी सोदी सोम्या आमकां आयच्या दिसा यात्रिकामी ससन आसा बासऱ्या गावा पयान करता तुझ्या आदारार पातिता तुझी ससा मागता यात्रिकामी ससन आसा बासऱ्या गावा पयान करता तुझ्या आदारात पाजिता तुझी ससा
सौम्या आम्ही सोमेस्तल्या तू शिवाका कष्ट सलवून गेल्या आस्था लाभ शांती आता यात्रिकामी सणसा बासऱ्या गावा पयान करता तुझ्या आधारात पाथिता तुझी ससाय माता यात्रिकामी सणसा बासऱ्या गावा पयान करता तुझ्या आधार पाथिता तुझी ससाय मागता काळो कामी पण करता उस्वाडामचे पाख तुझ्या एकच किनावर आमका तो वाटतात यात्रिकामी सणसा बासऱ्या गावा प्रयाण करता तुझ्या आधारात पाथिता तुझी ससाय मागता निराशी सल्ल्या सर्व आमका दितो बर्व सोम्या तुझे सर्व आमची पाथिनी आका आणि सदा यात्रिकामी सणसा बासऱ्या गावा प्रयाण करता तुझ्या आधारार पाथिता तुझी ससाय माता प्रार्थुया प्रितीच्या बापा या संस्कारांत आम्ही जेजूचे मास्रगत घेतला हे संस्कारलेले जवान आपल्या उगडासाक आमी घेवचे म्हूण ताणें फरमायलां या पोशणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडय म्हूण कालतेपणी तुजे लागीं आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे असो आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आमेन वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाची वळखा आमच्या पाद्राबातावन तुमी घेवची जुलियाना फर्नांडीस आनी कुटुंब तोट्टा लेस्टन अगस्टिन डिसोजा सांताकट्टे आयवन मेबल हान्ना पुर्तादो पेरांपल्ली तशेंच प्रमिळा पियूस डी आल्मेडा ब्रह्मवार मोगाचो न्हू तुमकां देव बरें करूं मोरया मायचे आशिर्वादा तुमचेर मागता देखून दिमी घालया वेलांकनी सायबणीच्यो नव्यान आमी करया चे माये शुया भुरग्या पासून विनती कर वेलांकणीचे माये तुझ्या भुरग्यांपासून विनती कर वेलांकणीचे माये
तुझ्या भुरग्यांपासून विनंती ये भोव नितळी अंकारी भोव बगेवून त्रिंदादीन जेजूची भोव निर्मळ आवय जावं ससन जावन तुका विसून काडली देव पुता तूं गर्भी समावच्या वेळी तुका भोगल्या अदीक वर्त्या आनंद सो उडास करूंक तूं म्हाका फावो कर म्हज्या मागण्याच्या उर्बेन तोच आनंद परत्यान तुका दिवं वा तो आनीकय चड वाडोवंक हांव भोव चड अत्रेकता ये दुखेस्तांचे भोव मोगाळी माये तुज्या आनंद सो भक्तीन उडास करतला तुवें बसयला तो प्रत्येक आदार ह्या म्हज्या गरजेन तूं म्हाका पाटय तुज्या देवपुताचे अपरिमीत काकुळटीचेर पातयोन आनी आमी मागिल्लें आमकां मेळटलें म्हणल्या बसवणेचेर बरवसून आनी तुज्या बळवून ससयेच्या आदारार हुंदोवन भोव कालतेपणी हांव तुज्या लागीं परता ह्या म्हज्या गरजेन म्हजे पासत विनाती कर देवाची बगेवून खुशी वय जाल्यार हांवें मागचे उपकार म्हाका मेळचे कर नाहीतर म्हाका अदीक गरज अशे उपकार मेळचे कर म्हूण ह्या नोवेनान हांव तुज्या लागीं परतून मागतां ते सवां ह्या परी आसात बरी सैरीक मेळोवंक पांयांक गँग्रेन जाल्लो गाय वेगीन गूण जावंक जाग्याक पयशे दिल्ले पाटी मेळोवंक काजाराचें कार्य बऱ्यान जावंक कुटुंबाच्या सांद्याक बरी भलायकी मेळोवंक बरें काम मेळोवन लोन फारीक जावंक USA स्टुडंट विजा मेळोवंक तोंडार आसचीं शिबां मुमरांक गूण जावंक ब्लड रिपोर्ट नॉर्मल येवंक राग उणो जावंक भुरग्यांक चलोवंक बोळ येवंक बिजनेस बरें जावंक दोळ्यांचें ऑपरेशन बऱ्यान जावंक आमाल पियोवणी सोडूंक घर बांदूंक पयशांची कुमोक मेळोवंक पांयाची गांठूक गूण जावंक भुरग्यांचें देणें लाबोवंक भुरग्यान मिसाक वचोंक आनी मोतीक उजवाड मेळोवंक भुरग्यांनी शिकपाक गमन दिवंक जागो बऱ्या मोलाक विकून वचोंक दिल्ले पयशे भांगार पाटी मेळोवंक मुतांतलो उलोप गूण जावंक पोटांतली दूख गूण जावंक किडनींत आसलो गुळो गूण जावंक रातीक बरी न्हीद पडोवंक आर्थीक अडचण पयस वचोंक रीण फारीक जावंक वायट संबंद सोडूंक लिव्हराचे समस्या गूण जावंक गर्व अहंकार पयस वचोंक जाग्याचे रेकॉर्ड वग्गी मेळोवंक विजा मेळोवंक कुटुंबाच्या सांद्यांक बरी भलायकी मेळोवंक काजाराचें कार्य बऱ्यान जावंक कातीची एलर्जी गूण जावंक शुगर लेवल नॉर्मल येवंक मोगाच्या भाऊ भयणीनो ह्या ते सवांक आमचीं ते सवां आमी मेळोवया आनी आमी सांगाता मागया तुज्या मनाक हांवें करच्या ह्या नोवेना मारिफात तुज्या मध्यस्थिकेते म्हाका आसची वर्ती पातयेनी उसारूंक हांव कुशी व्हरतां तुजो दैवीक पोत तुज्या कुशी आसतना ताणें तुज्या कतावीं काळजान पेटयल्या सैमावर्त्या मोगा आनी आनंदाच्या मनाक हांव तुज्या लागीं परतून मागतां हे म्हज्या मागण्यांगे आनी ह्या खातीर हांव तुका म्हज्या काळजाचे अत्रेक भेटयतां नमान बरये कुरपेन भरलेले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पळ तुज्या कुशीचें जेजू भगवंते मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरये कुरपेन भरलेले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पळ तुज्या कुशीचें जेजू भगवंते मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरये कुरपेन भरलेले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पळ तुज्या कुशीचें जेजू भगवंते मरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन हे देवाचे माये गे हे म्हजे प्रणाम गब्रियल बडव्यान पयले फावटी वर्त्या मोगान आनी भक्तीन कुरपेन भरलेले म्हणल्यार प्रणामाक मेळोवन तुज्या सर्गींच्या आनंदाच्या कुरवान सबार परजळीक मोतयांचे जावं दीत म्हूण हांव कुशी व्हरतां आनी संवसाराचे अंत पर्यंत ते परजळान वाडोवन दीत म्हूण अत्रेकता हे दुखेस्तांच्या बुजावणे देवाचो पूत मनीस जातना तुका भोगल्या वर्त्या आनंदा खातीर हांव तुज्या लागीं परतून मागतां तुज्या पदवेदार मध्यस्थिके मारिफात जोड दी म्हूण हांवें तुज्या लागीं मागलो कृपा आनी उपकार ह्या खातीर हांव तुका भेटयतां
तुझ्या मनात येदळपर्यंत मनशांनी केली सर बरी कामां जेजूच्या मोगाळ काळजाच्या मोगान तुझें काळीज पेटयलें ह्या मोगा पासत भोव कालतेपणी हांव तुज्या लागीं परतून मागतां आयक म्हूण म्हजी कालती मागणी आनी जोण दी म्हूण हांवें मागचे उपकार आमेन. सोम्याच्या नांवी आमचो आदार ताणें रचला सगळें आनी संवसार सोम्या दयेन आयक म्हजें मागणें आनी म्हजी भोग तुजे थंय पावोवन दी सोमी तुमच्या सोवे आसूं आनी तुमचे सोबे आसूं प्रार्थुया ये सोम्या कुडीच्या पिडेन कोश्टोवच्या तुज्या साकरांचेर दिश्ट घाल आनी तुवें रसिल्ल्या आत्म्यांक सवकसाय दी अशें कश्टा वरवीं तांची साळ ताणें बदलून बेगीनच तांकां तुज्या दयेन भलायकी मेळोवन दी क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. काकुलदार सोम्या बावडताच्या भुजोंडदारा तुजी मीत मेर नातलेल्या दयाळाय लागी आमी मागता दयेन भेट कर म्हूण ह्या तुज्या साकरांची जशी तुवें भेट केली सिमोनच्या मांयची तांची तूं बिरमत पाव ये सोम्या आनी हातली भलायकी तांकां पाटी मेळोवन तुज्या इगर्जेन ते तुका अर्गां दिवन दी जो जियेताय आनी रास करताय देव सष्णच्या सष्णाक आमेन. सोमी जेजू क्रिस्त तुमच्या सोवे आसूं तुमकां राखूंक तुमच्या भितर आसूं तुमकां सांबाळूंक तुमच्या मुखल्यान आसूं तुमकां वाट दाखोवंक तुमच्या फाटल्यान आसूं तुमची जतन करूंक तुमच्या वयर आसूं तुमकां आशिर्वाद दिवंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगता जियेता आनी राज करता सष्णच्या सष्णाक आमेन. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो आमेन. ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ ಸೇವೆ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನನ್ನ ಹೃದಯವ ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ಜೀವಿತದ ಕಾಲವೆಲ್ಲ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಸೇವಿಸುವೆ ನಿನಗಾಗಿಯೇ ನಾ ಬಾಳುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ಓ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ ಸೇವೆ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನನ್ನ ಹೃದಯವ ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ನನ್ನ ಮನವ ನಿನಗೆ ನಾ ಪ್ರತಿಷ್ಠೆ ಮಾಡಿದೆ ನನ್ನ ಪಾದ ಕರ್ತನೆ ತಕ್ಕೋ ನಿನ್ನ ಸೇವೆಗೆ ನನ್ನ ಸ್ವರವು ನಿನ್ನದೇ ನಿನ್ನ ಸ್ತೋತ್ರ ಮಾಡಲಿ ನನ್ನ ಬಾಳ ಕರ್ತನೆ ನಿನ್ವಾಕ್ಯ ಸಾರಲಿ ಓ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ ಸೇವೆ ನಾ ಮಾಡುವೆ
ನನ್ನ ಹೃದಯವ ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಸುವೆ. ಜೀವಿತದ ಕಾಲವೆಲ್ಲ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಸೇವಿಸುವೆ. ನಿನಗಾಗಿಯೇ ನಾ ಬಾಳುವೆ, ನಿನಗಾಗಿಯೇ ನಾ ಬಾಳುವೆ. ನನ್ನನ್ನೇ ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಸುವೆ, ನನ್ನನ್ನೇ ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಸುವೆ. ಓ ಯೇಸುವೇ, ನಿನ್ನ ಸೇವೆ ನಾ ಮಾಡುವೆ. ನನ್ನ ಹೃದಯ ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಸುವೆ. ಜೀವಿಸುವವನು ನಾನಲ್ಲ, ನೀನೇ ನನ್ನಲ್ಲಿ ಜೀವಿಸಯ್ಯ. ನನ್ನ ಹೃದಯ ದೇಗುಲದಿ ಎಂದೆಂದು ನೀನೇ ನೆಲೆಸಿರಯ್ಯ. ನಿಂಚಿತ್ತ ನಾ ಮಾಡುವೆ, ನನ್ನನ್ನು ಬಲಪಡಿಸು. ನಿನ್ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಿ ನಾನಿರಲು ಕೃಪೆಯ ನೀ ತೋರಯ್ಯ. ಓ ಯೇಸುವೇ, ನಿನ್ ಸೇವೆ ನಾ ಮಾಡುವೆ. ನನ್ನ ಹೃದಯ ನಿನಗೆ ಅರ್ಪಿಸುವೆ. Bogal puta sowe angkwar mori आशीर्वादिका जिसूच्या पवित्र काळसा आम्हा सर्वांक देतोचे आशीर्वाद. भलायकेचे माये आम्हा बसत विनंती कर, धैर्य सुकरा आम्हा बसत विनंती कर, तुम्ही समेस्त बडव्यानं आणि भक्तानं आम्हा बसत विनंती करा. भाग्यवान कुर्साचे करवेन निवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.